हालेलुया. सगळीं दोळे बंद करुया. स्वर्गीच्या बापा, तुका आमी आर्गां आनी वाखाणे दिता. ह्याच्या दिसा पासून तुका आमी दिनवासता. हो दीस तुवें आयज आमकां फावो केलाय. आयज तुजे खोशे प्रमाणे आयज आमी ह्या सुवातीचेर एकठांय जाल्या. आर्गां तुका जेसू, तुज्या सगळ्या बरेपणा पासत जो मोग तुवें आमच्या काळजान पळयतात उदेशी जो आमच्या काळजान तुवें वतयला, ह्या मोगाचेर आयज आमी आमचें जिवीत जिवंक तुजी कृपा तुवें आमकां दिल्या म्हूण तुका आमी दिनवासता. जायते आमच्या जिवितान कसले अदृश्ट पासून तर आयले, तुजो मोग जावन आसा आमकां भितरल्यान आमकां घोटाय दिता. तुजी कृपा आमकां ह्या तुफानांतल्यान ह्या कसल्याय संकश्टांतल्यान आमकां थीर तुज्या उतरार रावपाक ही कृपा तुजी आमकां सोकोत दिता म्हूण तुका आमी आर्गां आनी वाखाणे दिता. पळयतात तुका आमी दिनवासता तुज्या सगळ्या बरेपणा पासत. तुजो सांगात जो पावला पावला सांगाता तूं आमच्या आसाय. कसलेय परिस्थितीन बऱ्यान तशें वायटान तूं आमच्या सदांच सांगाता आसाय. तुका जेन्ना आमी उलो मारता आकांताच्या वेळार तूं आमकां जाप दिताय म्हूण तुका आमी दिनवासता. हो रेतीर आयज आमचो सुरू जावच्या आदी आमी तुका उलो मारता काळजांसान. हो रेतीर तूंच सांबाळून घे आनी तूं जाणा कोण कोण कसले आवंडे ह्या सुवातीचेर घेवन आयल्या. जावं आमी सदां काल हें उतर आयकता जावं कोण नेई आयल्यान सगल्यांक तुज्या हातीन घालता पवित्र आत्म्या. तूं जाणा तेंच्या जिवितान कितें चलता, कितें उणेपण आहा, कसले दोग धा त्रास आहा हें तूं जाणा. त्या प्रमाणे हें उतर तांच्या काळजान जे भाशेन ती आयकतली हें उतर तांच्या काळजान रिगतलें आनी उतरा प्रमाणे तांचें जिवीत बदलतलें म्हूण आदी फुडेंच आमी तुका आर्गां आनी वाखाणे दिता. ही शिकवण सुरू करचे आदी पळयतात आत्म्या तूं जाणा जें कितें आमकां गरज, जें कितें आमी कितें आमच्या जिवितान उणें आसा सुबेज आसा कितें आहा तें तूं जाणा. त्या प्रमाणे ही शिकवण जावं दी. तूं आमकां कितें शिकोवंक सोदता तेंच जावं दी. सुर्गींच्या बापा तुका आमी आर्गां दिता. जायती आमी चुकल्या आमच्या जिवितान, जायते आमी आमच्या हातीन आमच्या कोरण्यांनी आमच्या उतरांनी जायते आमी वायट उतरां उलयल्या, वायट चिंतना चिंतल्या दुसऱ्यां बद्दल. आमचेय आमी चिंतात, दुसऱ्यांचें आमी चिंतलां, जायत गोडेक आसतलें. तरी आसतना तुजें उतर म्हणटा की चुकलेल्यांकूच सोदूंक तूं आयलोय आनी आयज तुवें आमकां सोदल्या आनी आयज आमी त्यो शेळयो ज्यो सांडलेल्यो तुज्या घरान तुज्या राज्यान पावल्या म्हूण तुका आमी आदी फुडेंच आर्गां आनी वाखाणे दिता. आर्गां तुका जेजू, दिनवासनी तुका जेजू. हें मागणें करता आमी जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. थँक्यू जीजस. हालेलुया. न्हिदली कितें तुमी मागण्यांच्या टायमार? हालेलुया. थँक्यू जीजस. कशीं आहा सगलीं? जी नेई आयल्यान ती आनी जी आमची सदांची आहा ती सगलीं बरीं आहा? आशिर्वादीक आहा? वेरी गुड, वेरी गुड. ब्लेस्ड, ब्लेस्ड. आशिर्वादीक. करेक्ट. कित्याक लागून आशिर्वादीक आमी? जेजूच्या उतरा वरवीं आनी आमच्या जिवितान कोरण्यो जाता त्या वरवीं कितें मागीर? कांय जायना कोरण्यो? सगळें बरेंच जाता आनी बरें जायना तेन्ना कितें? आशिर्वादीक ना. तेन्ना दुखी न्हू? तेन्ना दुखी. जातात जातात ना न्हू. सगलीं जाता, सगलीं चुकता. चुकता म्हणून आमकां देवाची गरज. चुकता म्हणून आमकां देवाच्या कृपेची गरज. चुकता म्हणून आमकां पवित्र आत्म्याची गरज. पूण आमी ती चूक वळखोन घेवन देवाची कृपा आमी दिल्या ती आमी आपणान घेवंक जाय. घेतात आमी काय दुकान बस घेतात? नको. हालेलुया. ओके ओके ओके. आतां आमी देवाचें उतर शिकता. करेक्ट. आयज तुमी ह्या सुवातीचेर जी कोण परत्यान आयल्यान परत्यान येतात कित्याक लागून म्हूण आमी येतात काय हांगासर? तान लागल्या म्हूण हांगा येता. सारकें. मागीर आमी तें उदक पियेता. उतर जावन आहा तें उदक सारकें तें मागीर आमी पियेता. देवाचें जेजू म्हणटा न्हू आपूण जिवें उदक पळय ना. सो तें उदक आमी हिंगासर येवन पियेता. कशें पियेता? जेन्ना हिंगा एक देवाचें उतर शिकोवण जाता, उतर आमकां दिश्टी पडटा, आमी वाचता, आमकां बरोवन मेवता, तें वचोन मागीर आमी आमच्या काळजा मनान घेता आनी आमची तान भूक निवता ते भाशेन जाता. सारकें. जेन्ना घरा गेल्या उपरांत म्हयनोभर सदां तशें चलता. कित्याक? कितें घरा वचून कितें जाता? संवसाराच्यो राटावळी पडटा न्हू माथ्यार. सो आतां संवसाराच्यो राटावळी पडल्या उपरांत आमी कितें करचें?
इल्लोसो सगलो इल्लोसो ना, इल्लोसो उगडा संवसाराचो इल्लोसो आहल्यार पुरो मातसो, पूण सगलो टायम आमी देवाचोच उगडास करपाक जाय. कित्याक लागून आमी सदां काल देवाचो उगडास करपाक जाय? कोणी म्हणटा आसतलो कितें देव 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 करता म्हणना, म्हणटा आसतली न्हू, कितें ही बगर बगर म्हयन्या वयता, कितें आहा थिंगा? तुका म्हणलें म्हणला आसतलें न्हू, पूण तो नको हिंगा कितें उदक मेवता तें सारकें येयलोलो अजून पर्यंत येयलो ना. पूण आतां पळय सिस्टर, आतां सारकें आयकोन घे ओके. आतां आमी शिकोया. आतां तो येयलो ना तें सारकें आहा, पूण आतां तूं येता हिंगासर कितलो तें तुजें खूब जायती पाट जाली सारकें. ओके, सो तुजी आतां जायती पाट जाली सारकें. आतां जायती पाट जाली तुजी, आतां तो तुज्यो कोरण्यो पळयतलो आनी त्या प्रमाणे ताका गमतलें हिंगा कितें चलता. समजलें? आतां पयलें कितें जातालें, उतरान येवच्या पयलें कितें आसतालें, ताणें एक म्हणलें तूं 4 म्हणटाली आसतली, मे बी, आय डोंट नो. ओ मे बी ताणें एक म्हणलें इल्लें तरी म्हणटा आसतली, इल्लें तरी रिएक्शन येतालें, येयनासलें. कोणें दुसऱ्यान आमकां कितेंय म्हणलें जाल्यार आमचें एकलें एक तरी उतर आमचें येता न्हू. सगळें ताका उगी राव जाल्यार ताणें इतलें म्हणलां आमी कशें उगी रावया. पूण उगी रावंक जाय, उगी रावंक जाय. तूं जेन्ना उगी रावतली न्हू, आजुनी रावना दिसता. पूण जेन्ना पळय आतां गोऱ्याब्यांतलो तूं जाणा सावलू, सिलास आनी पावलू जेन्ना जेलीन आहलोले तेन्ना तांकां जेलीन घातले. जेन्ना ते जेलीन पडले, जेलीन तांकां घातले तेन्ना ते रातचे उठले आनी आर्गां वाखाणी करपाक लागले. ते नको तूं आर्गां वाखाणी करपाक लागले. आर्गां वाखाणी करतना त्या आर्गां वाखाणी कित्याक करी? भायर सुटोन वचपाक लागोन? आमी जेलीन आसूंक, आमी भायर आसूंक, आमचें काम कितें? देवाक आर्गां वाखाणी दिवपाचें. सारकें न्हू ब्रदर? ओके, सो आमचें काम कितें? आमी वायट परिस्थितीन आसूंक, बरे परिस्थितीन आसूंक, आमचें काम देवाक आर्गां वाखाणी दीस रात दिवपाचें. हिंगाच येयली आनी आर्गां वाखाणी केली, 5 दिसांक केली, बरी नाचली, घरा गेली आनी घरा मागीर जाय तें जालें, तशें जायना. जाल्यार घरा तर वचोन तर आमकां सोकोत ना त्या उतराचेर रावपाक, जाल्यार हिंगा येवन जे आमी 4 दिसांक आर्गां वाखाणी करता तितून कितें फळ आहा? आसतलो फळ? ना. सो जे भाशेन आमी आर्गां वाखाणी हांगा करता तेच भाशेन आर्गां वाखाणी आमची घराय जावंक जाय. जेन्ना हो पावलू आनी सिलास जेन्ना बोनकोणीन आहले, तांकां कितेंच डिफरन्स पडोंक ना, कांय फरक पडोंक ना. आमी बोनकोणीन आसूंक, आमी भायर आसूंक, काळजा मनानसान आमी देवाक एकवटलेले आहा. समजता? परिस्थितीचेर तेंचें थोल्लेलें ना. म्हज्या जिवितान बरी परिस्थिती येतली आनी हांव देवाक आर्गां वाखाणी दितलो, तांचें तशें नासलें. जेन्ना मनीस ओतम्यान सान देवाक एकवटता, ओतम्यान सान, आनी ओतम्यान सान एकवटप म्हणजे कितें? जेजूक जेन्ना आमी आमचो सोमी दोनी म्हूण मानून घेता, आमी ओतम्यान आमच्या पुनर्जिवन जातात, नवी रचना जातात. समजलें? भायल्यान कांय दिश्टी पडोन येवचें ना. भायल्यान घोडीक म्हजें एक्शन सेम आसत, म्हजी कोरणी घोडीक सेम आसत, पूण म्हज्या ओतम्यान हांव एक नवी रचना जाता. आमी शिकोया हें स्लो स्लो, ओके? पूण आतां जेन्ना भितरल्यान तर आमची नवसरणी जाल्या, भितरल्यान आमच्या ओतम्यान तर आमी एक नवी रचना जाल्या, जाल्यार भायल्यान कशेंय आसूं, कित्याक भायल्यान बदलपाक वेळ लागचो ना. झाड लायतात फळ दिता ना, पूण हेजो अर्थ असो आहा की मूळ मेलेलें आहा भितर ना, ताका टायम लागता न्हू. पूण टायम लागता म्हूण अशें ना की तें झाड मेलेलें, झाड जितेंच आहा. म्हणजे कितें? ओतम्यान आमी जिवीत जाल्या, पूण भायल्यान ही फळां आमचो एक प्रोसेस, तो एक वेळ लागता तें जावपाक. समजलें? सो आतां जेन्ना आमी हिंगासर येता, पावलू सिलास जेन्ना जेलीन आहलोले, तांच्यांनी कितें केलें? जेलीन आसूंक, खूंय आसूंक, मार पडोंक, कितेंय जावं, आमी देवाक आर्गां वाखाणी दितेले. तांच्यांनी कितें केलें? मिडनायट म्हणटा, रातचे ते उठतात आनी ते आर्गां वाखाणी दिवंक लागतात. आतां ते आर्गां वाखाणी दिता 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 कितें जाता? उरलेले जे कोयदी आसता पळय तेय आर्गां वाखाणी दिवंक लागता. जे उरलेले पळय जे बोनकोणीन आसता तांच्या बरोबर ते आयकता न्हू उतर. आतां आमी जेन्ना हांगा आर्गां वाखाणी करता, दारां उक्तीं हा लोक आयकचो ना? आयकतलो. ते भाशेन जेन्ना हे सिलास आनी पावलू जेन्ना आर्गां वाखाणी दिता, ते उरलेले कोयदी आहा तेवूय आयकता, तो जेलरूय आयकता, आनी इतल्यान सगल्यो सांकल्यो तुट्टा आनी एक भुकंप कसो जाता म्हणटा. ओके? एक भुकंप कसो जाता म्हणटा आनी सगल्यो सांकल्यो
तुट्टा. आतां सांकलो तुटल्या उपरांत कोयदी कितें करतलो? धांव मारया वयवो ना. आनी काळोख जाला म्हणटा, उजवाडूय नाहलो थिंगासर. ओके, आतां कितें म्हणटलो कोयदी? आमी धांवया म्हणचो ना. पूण आतां तो जेलर ताका कोणेन पळय तांकां राखोंक दवरलेलो तो सोजमोता, सांकळी तुटल्यो, दारां उक्तीं जालीं, हे आतां गेले दिसता. आतां हे तर गेले जाल्यार आपणाक आतां व्हडले तेजे उंच कोण आहा ते येवन मारतले. तेच्या पयलीं आपुणूच आपणाक मारता अशें ते जेलराच्या मनान येयलें. पूण जेन्ना तो तें करूंक वयता, पावलू व्हडल्यान बोब मारून म्हणटा, कांयच करिनाका तुका, आमी हांगाच आहा, आमी सोगले हांगाच आहा म्हणटा. तेन्ना तो जेलर रिपेंट जाता. तो कितें म्हणटा ताका कोंकणीन नवसोरणी जाता, रिपेंटन्स जाता. नवसोरणी म्हणजे मनाची बदलणी. तो कितें म्हणटा? आपूण म्हणटा कितें करूंक आपूण साल्वार जावपाक. पावलू कितें म्हणटा? फकत जेजू क्रिस्ताचेर तूं विश्वास दवर, बिलीव इन लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, तूं आनी तुजो आख्खो घोराबो साल्वार जातलो. हें हांव कित्याक लागून सांगोंक पावलें? आतां आमी हिंगासर येता, घरचीं आमची आहा ना, घरचीं येना. थोड्यांचो घोराबो गोडेक उतरान आहा, थोड्यांचो घोराबो गोडेक उतरान आसचो ना. थोड्यांक गोडेक उतराची सोजमणी आहा, थोड्यांक गोडेक आसची ना. आतां तुका उतराची सोजमणी आहा, तुका ओके, सेम तुज्या घरकाराकूय सेम आहा सोजमणी ना, तुज्या भुरग्यांक आसतली ना, आनी कोण आहा तांकां आसतली ना. आतां जे भाशेन म्हाका सोजमणी आहा अशें ना की म्हज्या फॅमिलीन म्हज्या भयणींक तांकांय सेम सोजमणी आहा, अशें ना. सोजमले. पूण ह्या कोयद्याक कितें म्हणटा, ह्या जेलराक कितें म्हणटा पावलू? तुका तो म्हणटा आपूण साल्वार जावपाक कितें करूं? तो म्हणटा जेजू क्रिस्ताचेर तूं सोत मान, तूं आनी तुजो घोराबो म्हणटा साल्वार जातलो. सारकें? आतां तो कित्याक लागून म्हणटा तूं आनी तुजो घोराबो साल्वार जातलो? विश्वास दवरता पळय तेन्ना. सोजमले. आतां जेन्ना तूं हिंगासर येता, तो म्हणटलो घोडे घोडे कितें वयता, करेक्ट, घोडे घोडे. तो घोडेक म्हणटा आसतलो घोडे घोडे कित्याक वयता. आतां तूं जेन्ना आमी जेन्ना उतरान येवच्या पयलें, रेतीराक येवच्या पयलें आमचें जिवीत मातशें दुसरे भाशेन आसना? आसता. सारकें? संवसारी आसता. कोणें कितें म्हणलें राग येयलो, आनी कसलें कितें प्रॉब्लेम जालें, रिएक्ट केलें, रिएक्शन दिलें, फट केलें, जाता न्हू आमकां उतरान नासलीं तेन्ना. आतां उतरान येयल्या उपरांत आमकां कितें जाता? एका सेकंडाक आमी चिंतोंक पडटा. कित्याक जेजू आमकां तें करूंक शिकयता. जेजून केन्ना रिएक्शन दिलें कोणाक? ना. जेजून कितें दिलें? फकत मोग दिलो. सारकें? आमकां जाता काय? जाता काय? आयज आमी म्हणटा देवाचें उतर शिकोंक येता. देवाचें उतर म्हणचें देव आनी देव म्हणचें मोग. समजलें? ना. आतां जेन्ना तूं घरा वयता, आमी जेन्ना घरा वयता, आमच्या घोराब्यान आमी जियेता, तेन्ना आतां घोव कितें म्हणटलो? कित्याक वयता गो तूं बोगोर बोगोर म्हयन्याक? कितें आहा? एक पाट आयकोन येयलें पुरो ना? जायना? जावचें ना? पॉसिबल न्हू? तेन्ना आमी तांकां गेले म्हूण प्रॉब्लेम ना, पूण कित्याक वयता? हे कित्याक वयता पळय तेजो आन्सर आमच्या कोरण्यांनी, आमच्या आमी दाखोवपाची गरज ना, आमच्या कोरण्यांनी तांकां दिसती पडोन येतलो. आमच्या कोरण्यांनी तांकां दिसती पडोन येतलो. आतां एक घोव म्हणटा आसतलो बायलेक, हें पयलें मातशें कितें म्हणलें चावतालें, पयलें मातशें कितें म्हणलें मातशें हांव कहें येतालें. सारकें? हापा येता म्हणलां ना, जाता. सो पयलें कितें जातालें, जेन्ना एका मातशें कितें म्हणलें, मीठ सारकें घालूंक ना गो कोडयेन, शीताक मोव केलां गो शीत, तेन्ना बायल कितें म्हणटा, तुका जाय तूं रान आनी जेय. तुका कशे भाशेन गोड जाय, मोव जाय, तूं रान आनी जेय. फाल्यां सावन हांव रानना. सारकें? हें जातालें न्हू? सिस्टर तुवें सगलें केलां, तूं सगलेंच वय वय म्हणटा, तूं सगलें सोत न्हू तें. तुका कॅमेरार दाखोवंक नाका कोण उलयता ती गमनी. ओके. सो कितें जाता, आमचें रिएक्शन कितें आसता? तुका मोव जाय, तूं फाल्यां तूं रान, तुजें सेपरेट रान आनी जेय, म्हजें तुका मानना जाल्यार. सारकें? पूण आतां कितें जाता, जेन्ना एक बायल देवाचें उतर आयकोंक वयता, उतर आयकोता, उतर सोजमोता, उतरा पोरमोणें मनाची नवसोरणी जाता. आनी आतां तो घोव म्हणटा, सपोज आगो शीत मोव जाला, ओके, फाल्यां सावन मातशें हेज्या परस गोड कोत्ता. सारकें? आतां हो घोव कितें म्हणटलो, हें पयलें हांव हें नाहलें, आतां कितें जालें? आतां कितें बदललें? हें रितीराक वयता थिंगासान हें बदलना, थिंगा कितें तरी बरें जाता. दुसरे फावटी जेन्ना रितीराक तेन्ना कितें म्हणटा तो, हांवूय येता.
कित्याक आपणाक पळोवंक जाय म्हणटा ती सुवात वचोन ज्या सुवातीचेर आपणाच्या बायलेची बदोळणी जाली. आनी हिंगा येता तेन्ना कोणाक पळयता? जेजू उतर आयकता. ज्या उतरान जेन्ना बदलावणी जातली, आमची नवसोडणी जातली, आमची जिविताची चाल बदलतली, तेन्ना दुसरो जेजू कडेन येवंक पावतलो. पूण कोरणी कोणाची बरी आसपाक जाय? आमची. दुसऱ्यांक ओडून ओडून हाडपाक फोर्सान गरज ना. की फोर्सान हाडल्यार कोण बसतलो? आमकांच तर फोर्सान कोणें हाडलेली आमी बसपाची? जेन्ना आमचेर कसलें तरी अदृश्ट येना, कसले तरी संकश्टाक आमी सांपडल्या म्हूण आयज आमी हिंगा आहा, वय ना. पूण जेन्ना तो मोग देवाचो आमी जेन्ना चाखलो, जेन्ना आमकां गमलें जेजून जो भशेन आमचो मोग केला, असो मोग आनी कोणूच करूंक शकना. ह्या जेजूक आनी आमकां सोडपाक जातलें? जायते पाटी आमी संवसारान पळयलां, जावं एक व्हंकल आसता जावं न्हवरो आसता, तुका तर म्हजो मोग आहा, ही सोयी तुवें सोडची पडटली, कंडिशन्स घालना. आनी मागीर तो न्हवरो जावं व्हंकल ओके म्हणटा, सोडटा. जावं कसली वायट व्यसनांची कसली सोयी सोडटा. कितलो तेंप सोडून रावतलो? थोडो वेळ. मागीर दोगांयची केस्तांवां जाता तेन्ना तो कितें म्हणटलो? तुका लागून हें सोडलेलें, आतां पोतें कॉमेस करता. कित्याक तूं म्हजें आयकना. जावंक शकता? येस ओ नो? जालां केन्ना अशें? सिस्टर, नाव यू टेल मी, यू सेड येस. बट इज इट अ फॅक्ट? जाता, करेक्ट. पूण जेन्ना आमी जेजूचो मोग आमच्या जिवितान आमी वळखता, त्या मोगाक शीम आनी मेर ना म्हणटा पळय, तसलो मोग जेजून आमचो केला. जेन्ना तो मोग जेन्ना आमी अणभवतली, तो मोग जेन्ना आमी चाखतली, आमकां दुसरो कितें करता तेज्या आनी कितें फरक पडटलो? ना. पूण तो मोग वळखतली जाल्यार तो मोग कशे भशेन आमच्या भितर घडोवन येतलो? केन्ना येतलो? केन्ना तो मोग आमच्या भितर घडोवन येतलो? केन्ना येतलो काय? नको? कितें म्हणटा नॉर्मन? कितें सांगता कानान? तुका सांग म्हणटा? केन्ना तो मोग जावन येतलो आमच्या भितर? प्रेज गॉड. मनशां मदें मोगान आमी रावतलीं मनशां. केन्ना पासून रावतलीं? अन्नेसन अंटील तो मनीस मोगडे बरो आहा तेन्नाच. पूण एक पाटी त्या मनशान कितें तर केलें, मागीर कितें? मनशाचो मोग कसलो? अनलेस एंड अंटील तूं म्हजे कडेन बरें आहा, हांव तुजो मोग करतां, जाय तितलो करता, कितें सगळें वतयता तुजेर. पूण जेन्ना म्हाका कितें करून दाखय, तेन्ना मागीर तुका दाखयता कितें तें. जायना? हो मनशाचो मोग. हो कोणाक शिकोवपाची गरज ना. दुस्मानाचो मोग करपी, जो मेरेन दुस्मान बरें आहा, सारकें न्हू? पूण देवा भशेचो मोग कसो आमच्या भितरल्यान घडोवन येतलो? उतरांतल्यान? कोरण्यांनी? कोरण्यो कश्यो बदलतल्यो? ओके, कॅन वी गो टू जोशुआ 1:8? आतां उगडास येयलो? ओके. कितें बरयलां वाचात पळया. ओके, वाचा पळया कोणी ऐकलें? Okay. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night. You shall meditate on it day and night. पूण पहिली लाइन आमकां कितें म्हणटा? This book of the law shall not depart from your mouth. समृद्धीचें पुस्तक सदांच काय केन्नाय? सदांच वो सकाळचेंच? सदांच वो रातचेंच? ओ 3 ओ 5 4? ओके, समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर आसूं.
समृद्धीचें पुस्तक हें देवाचें उतर. समृद्धीचें पुस्तक देवाचें उतर सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं म्हणटा. हें सदांच आमच्या ओठांचेर आसूंक म्हणटा. कितले पाटी आसतात गे दिसांतल्यान हें उतर आमच्या ओठांचेर? आसता आसता. आतां सुरवातेक कितें म्हणलें तुवें? एक म्हणलें जाल्यार वद्दें म्हणोंक जाता. कितें तें मागणें वाचता मनांतल्यान. आनी जेन्ना मागीर मीठ उणें पडलें, साकर उणी पडली तेन्ना आतां काय म्हणना, पयलें म्हणटाले. सो देवाचें उतर म्हणटा समृद्धीचें पुस्तक देवाचें उतर सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं म्हणटा. सदांच सदांच. त्या उतरा बगर आनी दुसरें उतर आमकां ना. आतां जोशुआक देव सांगता देव म्हणटा तेका हें उतर हें समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं आनी दीस आनी रात त्या उतराचेर तूं नियाळ कर. दीस आनी रात कितें बरयलां पळय कोंकणीन वाचुया. सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं सगलें बरयलेलें आसा तें वेवसायेन सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचेर नियाळ कोर. कित्याक लागून नियाळ कोर म्हणटा? सगलें ताचेर बरयलेलें आसा तें वेवसायेन सांबाळचे खातीर. उतरान जें कितें बरयलां तें सांबाळचे खातीर तें वेवसायेन बरे तरेन वेवसायेन म्हणजे वेवस्थीत बरे भशेन सांबाळचे खातीर दीस आनी रात त्या उतराचेर नियाळ कोर. नियाळ करप म्हणजे कितें? नियाळ म्हणजे कितें? सिस्टर तूं सांग. आतां तूं उगी बसली हांव नको तुका कितें सजमता कितें सजमना. सो तूं सांग नियाळ म्हणजे कितें? तकलेन हाडपाचें. हां तकलेन हाडपाचें. आतां उदाहरणांत कितें घेवया? कितें तकलेन हाडपाचें? कसलें एक उतर सांग. आतां तूं गेल्या म्हयन्यांक येयल्या तेज्या पयल्या म्हयन्यांक आसल्या तर खंयचें एक उतर सांग म्हाका. आयज एग्जाम कशी जाली न्हू. आयज एग्जाम. आतां तुमी उतर सांगोंक जाय. आतां सपोज तर तुमी उतर सांगना कशें गमतलें? खरेंच तुमकां सोजमणी येता गेल्या म्हयन्यान त्या म्हयन्यान येयल्या येवंक ना कशें गमतलें? तुमी सांगत जाल्यार गमतलें न्हू. सो आतां खंयचें एक उतर सांग देवाचें. खंयचो एक स्क्रिप्चर तुका उगडासाक येता पळय तो साद्यांतलो सादो सिंपल इजी वन सांग. बरें हांव तुका हेल्प करता. देवान संवसाराचो आतां तूं सांग फुडलें. हो सर सादो इल्ली भुरगीं सांगतात. ओके राव हां तिका सांगून या. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपणाच्या एकल्याच पुताक. म्हाका उगडास हा गेल्या म्हयन्यान ही शिकवण हांगा जालेली जावंक नाहलोली दिवंक नाहलोली दिलोली. सो हो जावंक जाय आमचो फावंडेशन. ही जावंक जाय आमची बुनयाद की आमकां गमोंक जाय संवसार कितें करता तें आमकां लागना. आमकां कितें लागता? कोणेन आमकां सुटका दिल्या. देवान आमकां जेजू उदेशी सुटका दिल्या. वय ना आमी कोणाच्या चोपक्यान सांपडलेली? सैतानाच्या. जाणा तुमी हें? जें देवान आमकां दिलेलें हें सैतानान काण घेयलेलें आमचे कडल्यान जाणा तुमी? आदामान तें फळ खायना बरोबर सैतानाचो तो गुलाम जालो. वय ना. सो तेन्ना जें देवान आमकां दिलेलें तें सैतानान वयलें. पूण आतां आमकां नया करारान आमकां कितें सांगलां? जॉन 3:16 आमकां कितें म्हणटा की देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आनी आपल्या एकल्याच पुताक वोंपून दिलो. वय ना. आनी जो कोण त्या म्हज्या पुताचेर सोत मानतलो ताचो नाश जावचो ना पूण तो सासणांक जियेतलो. सारकें? ही आतां कितले व्हडली बासावणी आमच्या जिविताक. व्हडली बासावणी न्हय. आतां वो देव जो जाणेन आख्खो संवसार रचला, वो देव जाणेन आख्खी सृश्टी रचल्या, जानवरां रचल्या, सगळें कितें आहा आतां कितें आमकां दिसती पडटा पळय हें खंयसान येयलां म्हूण जाणा तुमी? ही देवाची रचना न्हय. देवाची रचना. तुमी जे केन्ना अशी तर नदर मारशी संवसाराचेर जावं आतां जेन्ना पावस पडलो कसली कसली बियां किल्लोता, कसली कसली फुलां दिसती पडटा, कसली कसली आमकां फ्रुट्स फळां दिसती पडटा. दिसना? दिसता. ही आमी बियां घातल्या? आमी केन्ना अशी पडायल्या गा व्हरून धोडेक? ना. तुमी जाणा आतां पावसान भाजी किल्लो आतां कोल्ली म्हणटा तुमी? हय. आनी दुसरी आहा एक कसली रे? गोंयची?
पिड्डुके हां पळय हां हे कोणे बियां गायल्या काय कोण तुम्ही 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 मायाच्या म्हयन्यान बियां मारल्या वचोन आं तालकिळ्याक तुम्ही बियां पयल्या तरी दिसती पडटा आहा ती आसताय जून जाल्या पर्यंत येता आसतली न्हू सांगो कश्यो येता ओके तुमी गायल्या काय केन्ना तुमच्या जाणट्यांनी बा वचोन वय पूण ते कोणें लायलां वचोन सुरू आमी आतां गुलाब आनी हें तें आमी लायतात वय ना हे भाज्यो ज्यो पावसान किल्लो आतां आमी लायता वचोन काय आं ही देवाची रोचणा ही देवान एके तरेचे दुसरे दुसरे भाशेची एक भाजी पळय आमकां पावसान मेवता वय ना कोण लायना वचोन पूण काडपाक सगळीं हुशार वचना आमी काड ओके सो ही देवाची कितें म्हणटा ही देवाची कितें म्हणटा ते रोचना देवान क्रिएट केलां हें सगलें केन्ना सुरवातेक आतां घालता काय वयरसान बियां उडयता तो ना हे सुरवातेक देवान सगलें जें मनशाक कितें पळय लागता तितलें देवान केलां आनी आतां तो आमी पातो करुनूय देवाचें उतर आमी मनशान आदावान मोडून पासून सगलीं आमी पातकी सोयंबाची जावन आमी बरी जायसर देव रावना कित्याक देवाक खबर आहा आमच्या भितर पातकाचो सोयंब आहा सारकें तेका लागून तो कितें म्हणटा आपल्या पुताक ताणें संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपणाच्या एकल्याच पुताक तो दिता म्हणटा आनी कोण ताचेर स्वत मानता कोण काम कोतात म्हणून म्हणना तो तुमी हें करा मागीर तुमी साल्वार जातली म्हणटा जेजू बाप म्हणटा आमकां खंय तरी तुमी हें करा फकत तो कितें म्हणटा जो कोण म्हज्या पुताचेर स्वत मानतलो ताचो नाश जावचो ना पूण तो सासणांक जियेतलो म्हणटा आतां ही आमकां सारकी एक असली बासावणी की हेज्या वयल्यान आमकां बासावणी ना कित्याक पयले सुवातेर देव कसली खबर उलयता देवान संवसाराचो मोग केलो पयली बासावणी कितें मोगाची पयली बासावणी कितें मोगाची सो आमची बुनियाद कित्याचेर थरलेली आहा मोगाचेर आतां मोग कितें म्हणटा मोगाचेर न्हू हां सो आमची ना हांवें आयकोंक ना आय थॉट यू आर सेयींग समथींग ओके सो आमची बुनियाद कित्याचेर थरलेली आहा देव आमकां कितें सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आतां देवान संवसाराचो मोग नया कोरानानूच केलोलो पोन्न्या कोरानान करूंक ना काय रागार आसलो पोन्न्या कोरानान देवान मनशाक रचलेलो आपले मोहिमेक सारकें आनी देवान आज्ञा दिली हें तुमी खावपाचें ना हें झाडाचें उरलेलें सगळें तुमी खाया आतां देवान तर मनशाचो आदामाचो सुरवातेक मोग करूंक नासलो जाल्यार देव ताका म्हणचो नासलो तूं रोय आनी तूं जे म्हणचो नासलो म्हणटो लागलो पूण देवान ताका कितें केलें सगलें करून दवरलें आनी निमाणो मनशाक केलो सो ह्या दिसा सारकें ओके सो देवान आदामाचो इतलो मोग केलो की सगळीं तरे तरेची फळां ताका देवान करून दवरली आनी हें सगलें खावन तूं दादोशी राव वय ना फकत त्या झाडाचें खावंक नाका सो मागीर स्टोरी कितें जाली तुमी जाणा सैतान येता सोरपाच्या रुपान आनी एवेक मागीर उतर दिता मागीर ती उतर मोडटा आनी पातकाचो सोयम तांच्या भितर रिगता वय ना तो पातकाचो सोयम रिगल्या उपरांत पासून देव तांकां मेळपाक येता देव म्हणटा तुमी पातक केला आतां आपूण तुमकां पळयना आपूण तुमचेशी येना म्हणटा देव म्हणटा ना जोरी तर आमी पातक पासून तर केले देव आमचो सदांकाल मोग करता देव आमचो सदांकाल मोग करता आतां आमी जेन्ना पातक जोरी तर आमचेर कोणें कितें वायट केलें ओके आमकां मोग करूंक जाता त्या मनशाचो ना पूण जेन्ना आमी वायट केलां तेन्ना उतर कितें म्हणटा देव तरी पूण आमचो मोग करता आतां देवाकीन व्हडली आमी जावंक जाता आमी देवा व्हडली देवाकीन व्हडली आमी जावंक जाता सो देव जो म्हजो रोचणार प्रेज गॉड देव जो म्हजो रोचणार आहा तेजी तर चाल हे भाशेन आहा जाल्यार आमची जी ताजी पोरजां आहा आमची चाल कोणा भाशेन जावंक जाय एक भुरगो धाकटुलो भुरगो जेन्ना आपल्या गोरब्यान वाडटा ओके सुरवातेक सांजचे नव्यान जल्म घेता एक भुरगें जल्मता घरान ओके इमॅजिन करा एक भुरगें घरान जल्मता आनी तें भुरगें आतां मातशें वाडत वता जावं चेडो जावं चेडू आतां हें भुरगें जेन्ना वाडटा कोणाची एक्शनां कॉपी करतले कोणाची आवय बापायची वय ना हांव म्हज्याच घरान पळयतां आतां आमचें धाकटुलें बेबी आहा म्हजी कॉपी करता सेम हांव कितें करता तेंय करता आनी डॅडी कितें करता तेंय सेम करता आतां ताका आमी तापोवंक जाता शी इज इमिटेटींग येस नो टू हूम शी इज इमिटेटींग टू द पेरंट्स करेक्ट आपणाक कोणें पळय जल्म दिला
त्या माय पायक आतां घरान शापाय शामाई आसता आसना, पूण हे भुरगे शेपाय शामायन कॉपी कोन्ना. कित्याक हांव आतां पळयता, आतां म्हजी मम्मी आहा घरान, पूण बेबी आमचे म्हाका इमिटेट कोत्ता, ताका इमिटेट कोत्ता, मामीक पासून करूंक वचना. ते भुरगे सदांच आपल्या पायक मायक इमिटेट कोत्ता. आतां आमचो पाय कोण? आमचो रोचणार बाप कोण? आमचो सर्गींचो बापूय, वय वो ना. आतां जेन्ना आमी म्हणटा आमी पुनर्जिवन जाल्या, जाल्यार आमी कोणाची रचना आतां परत्यान? हा, आमचे आतां ना ते आमचे जे सुरवातेक जे आदामांक लागून जो आमचो संबंद तुटलोलो, आयज तो संबंद जेजू उदेशी परत्यान घडोवन आयला आनी आयज आमी देवाची भुरगीं. देवाची रचना सुरवातेक, पूण आयज आमी देवाची भुरगीं. आयज आमकां अधिकारान आमी तेका आबा फादर म्हणूंक शकता, आबा बापा म्हणूंक जाता. कित्याक उतरान बरयलेलें आहा, जेजून आपूण कुर्सार मरोन जेजू जालो आमचो सबस्टिट्यूट. आमकां जेजून आपणेन आमचो आनी बापाचो जो संबंद तुटलोलो आदामांक लागून तो जेजून घडोवन हाडला. आपल्या रक्ता उदेशी, आपले सॅक्रिफिसा उदेशी, आपल्या मरणा उदेशी आमकां परत्यान संबंदान त्या घडोवन हाडल्या. आनी आयज आमकां जो पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्यान दिला, तो आत्मो आमचो आत्म्यानसान बापाक उलो मारता आनी म्हणटा आबा बापा. समजलें? सो आमचो रोचणाराक आयज आमी बापा म्हणटा. ओके, आमचो बापूय. आतां आमी तर तेका आमचो बापूय म्हणटा, जाल्यार आमचें एक्शन कोणा भशेन जातलें? आतां सांगात. लायक अ फादर, येस और नो? आतां आमचें एक्शन, आमची कोरणी, आमची चाल, आमची चिंतना, ओके, आमची उतरां कोणा भशेन जातलीं? आमच्या बापाय भशेन जावची ना? जातली. आतां आमच्या बापायची चाल आनी आमच्या बापायची, सोर्गींच्या बापायची म्हणटा, ओके, आमच्या बापायची, आमच्या सोर्गींच्या बापायची चाल कशी आहा? आमचो बापूय म्हणजे मोग, वय वो ना. आतां सुरवातेक जेन्ना आदामान पातोक पातोक वॉट यू कॉल दीस, ते फळ खालें, ओके, ते फळ खालें आनी पातकाचो सोयम भितर रिगलो, वय वो ना. पातकाचो गुलाम जालो. सैतानाचो पातोक म्हणजे कोण? सैतानाची कोरणी, वय वो ना. सैतान येयलो नाडूंक, सैतानाचें उतर आयकलें, फळ खाल्लें आनी आदामाच्या भितर पातोक रिगलें. सारकें? पातोक रिगल्या उपरांत आतां तो कोणाचो गुलाम जालो? सैतानाचो. तरी पूण सर्गींचो बाप देंवन येता आनी आदामांक सोदता आनी आदामांक म्हणटा तूं खंय आहा? तो म्हणटा हांव लिपला. तो म्हणटा कित्याक लिपला? हा, कित्याक लिपला? तो म्हणटा आपूण विंगलो आहा. देव म्हणटा तुका कोणेन सांगला तूं विंगलो आहा? आनी आतां ताणें जेनेसीस बुकाचेर बरयलेलें आहा, तो फीग ट्रीची, अंजिराच्या झाडाची पानां घेता आनी आपणाक दांपता. आतां देव येता आनी पळयता, आतां पानांनी दांपून साश्टांक तिगतलें ना. सो सुरवातेक देव एका जानवराक, जे पातोक नासलेल्या जानवराक ताणें कांय वायट करूंक ना. पातोक नासलेल्या जानवराक मारून ताचे कात काडून तांकां आंगाचें करता. समजलें? म्हणचें कितें? आमी पातोक पासून तर केलें, देव आमचो मोग करता आनी आमकां बक्षिता. आतां आमचेर तोल्लेलें आहा हें बक्षणें आमी मानून घेता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता. गे कोणें आमकां कितें वायट केलें, आमी वायट जाल्यार आमी एक कोणसो घेवन बसता. सैतानाचें काम कितें? आमकां सगल्यांक एका कोणशाक मारपाची. समजलें? कित्याक ताका नाका आमी उजवाडान चल्लेलीं. कित्याक उजवाड ताजो न्हू, सैतानाचो काळोख. आनी सैतान आमकां काळोखान घालूंक सोदता. दीस आनी रात तेजी मांडणी कितें आहा? आमकां सगल्यांक एका काळोखान घालप. आनी देव आहा थिंगा काळोख आसना. समजलें? सो तो दीस आनी रात तेचें काम कितें? कोणाक कशें तो गोरोवण्यो घालता म्हणटा न्हू, ही इज लायक अ रोरिंग लायन. सो आमी शिटूक रावूंक जाय कोणा उदेशी. तो बऱ्या मनशा उदेशी तुका येतलो गिरासूंक, पूण आमी शिटूक रावपाक जाय. कोणा कडेन चूक जायना म्हणून हा, मिस्टेक जायना म्हणून हा, पूण चुकी घेवन आमी कोणसो घेवन रावंक जाता ना. कित्याक सैतान येताच तें करपाक, खालतेपण आमकां हाडपाक. तुवें हें केलां, तुवें तें केलां, तुवें तें केलां. देव तर येदो व्हडलो आमच्या चुकींचेर नदर घालून आमकां तर बक्षिता, जाल्यार आमी तर आमचे कडेन जेन्ना कितें घडटा तेन्ना आमी तर एक कोणसो घेवन रावलो जाल्यार आमी देवाक जाय ते भशेन करता काय सैतानाची खोशी करता? सैतानाची खोशी. समजलें? सो आतां आमी कितें म्हणटा, कितें शिकता? जेन्ना देवान संवसाराचो आमी पातोक पासून तर केलें जाल्यार देव आमकां बक्षिता आनी तें बक्षुपाक तो म्हणटा कितें? आपणें संवसाराचो इतलो मोग केलो. आतां संवसाराचो इतलो मोग केला म्हणटा पळय, हें खंयच्या घरान ना? पोन्न्या काय नव्या? नव्या.
करेक्ट. पूण तितल्या म्हणसर आमी नव्या करारान पासून आमी जेजू येवच्या पयले आमी कशीं आसलीं? कशीं आसलीं आमी? बोगसोणे मेवलेले आमकां? बोगसोणे आहले आमकां? ना. जेजू येयल्या उपरांत त्या खुर्सार मरणाचें फर्मोण पडल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आमकां बोगसोणे फावो जाला. वय ना. जो कोण म्हज्या पुताचेर सोत मानतलो, सोत मानप म्हणजे कितें? ताच्या मरणाचेर, ताच्या बरियल, ताका पुरला ताचेर आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचेर. हे 3 वस्तू आहा आमकां. ताचें मरण, हीज डेथ, हीज बरियल एंड हीज रेजरेक्शन. ताचें पुनर्जीवनपण हें जेन्ना आमी सोत मानता, जेजूक आमी आमचो सोमी दोनी म्हूण लॉर्ड गॉड एंड सेव्हियर, सोमी दोनी म्हूण आमी जेन्ना स्विकारता, आमच्या ओतम्यांतल्यान आमचो पुनर्जल्म, वी आर अ न्यू क्रिएशन इन क्रायस्ट जिजस. आमच्या ओतम्यान जो ओत्मो सुरवातेक आमचो मेलोलो. आतां जेन्ना आमकां आतां हें तुमकां सगल्यांक हें खबर आहा, वय ना, एवरी टिचींग हें जालां की आमी आतां नवी रचना, सारकें. पूण ही नवी रचना आमी सदां काल आमकां नियाळ उरपाक, सदां काल आमकां तेजी खात्री आसपाक, सदां काल त्या उतराची आमकां गोठाय आसपाक, दीस आनी रात त्या उतराचेर आमी हें मनन म्हणटा तेका हिंदीन कितें म्हणलां कोंकणीन, नियाळ हें मेडिटेट करपाक आमकां भोव गरजेचें. कित्याक आमच्या उतरान जेन्ना आमी पासून जी कोण देवाचें उतर परगट्टा, आमकां पासून ताळण्यो आहा. सैतानाची एकूच मांडणी आहा, कितें? आमकां उतरांतल्यान पयस करपाची. तो कितेंय ट्राय करपी, तो कितेंय करपी पयस काडपाक, तेजी मांडणीच तशी आहा, कोणाय उद्देशी. पूण ताका केन्नाच फिलीस जावंक आमी दिवंक जायना. पूण हें केन्ना घडचें ना? जेन्ना आमी दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमी आमचें मनन, आमचें मेडिटेशन आमी दीस आनी रात आमचो नियाळ उतराचेर करतलीं. हें उतर आमकां कितें खात्री दिता? देवान तुजो मोग केला आनी आपल्या एकल्याच पुताक वंपून दिला. सो दुसरो तुका कितें करता तें तुका लागना. तुवें पळोवंक जाय दीस आनी रात जेजून तुज्या पासत त्या खुर्साचेर कितें केलां. समजता तुमकां? आमचो दीस आनी रात आमची फायट कितें, आमचो बॅटल कितें? संवसार आमकां एक परिस्थिती दाखयतलो, संवसार आमकां आमचो गुन्यांव दाखयतलो, जावं आमी गुन्यांवकारी आसत ना न्हू, हांव म्हणना चूक कोण मिस्टेक सगळ्यां कडेन जातात, चूक आहा म्हूण आमकां देवाच्या कृपेची गरज, वय ना. पूण ही कृपा देवान जी आमकां दिल्या ती आमकां सोकोत दिता पडला थिंगासान उठपाक, वय ना. देव आयला आमकां सुटका दिवं. सो हे सुटकेचें जिवीत आमी जियोंक जाय. समजता तुमकां? सो आतां जेन्ना आमी म्हणटा देवान संवसाराचो मोग केलो, आपणा एकल्याच पुताक दिलो, आतां ही आमकां एक बासावणी, सारकें. आनी ही बासावणी असली बासावणी की आमकां असली बासावणी ती आमकां की त्या उतरा वयर देवान आमचो मोग केलो, जेजूक दिलो. आतां जेजूक दिलो म्हूण बेश्टो दिवंक ना, बेश्टो वचोन एक रावंड मार संवसारान आनी यो म्हणून सांगलें ना. जेजूची एक कोरणी आहली ह्या संवसारान करपाची, वय ना. पयले सुवातेर तेणें 3.5 वर्सां कितें केलें? देवाच्या राज्याची खबर शिकयली, आपल्या शिसांक तयार केले, जायते शीस तयार केले, वय ना. डायरेक्ट येयलो आनी डायरेक्ट खुर्सार मेलो तो ना. ल्हान भुरग्या भशेन जो एक भुरगो मायच्या कुसव्यांसान जल्माक येता ते भशेन तो पळयत ओतम्या उदेशी तिच्या कुसव्यान सांबाळलो आनी ती 9 म्हयन्यांनी तो भुरगो जालो. आनी आमी जे भशेन ल्हानाची ओड जाल्या तसो जेजूय आपल्या माय पाय सांगता, मारये सांगता, जुजे सांगता ल्हानाचो ओड जालो. पूण जेन्ना तो ओड जालो तेन्ना तेणें पवित्र स्नान घेतलें आनी पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आपणाची मिनिस्ट्री ताणें सुरू केली. ज्या कामाक ताका बापान धाडलेलो तें काम तो वावर ताणें सुरू केलो, वय ना. ल्हान आसतना आतां धाकटें भुरगें आमी कितें करता? दूद पियेता, सारकें. व्हडलें जाल्यार उपरांत दूद पियेतलें, जेवण खातेलें न्हू. कूड वाडटा तितलें जेवणूय स्ट्रॉंग कमेस जाता. काय दुदाचेरूच आसतलो भुरगो व्हडलो जायसर ना, तितलें उतर जेवण स्ट्रॉंग जाता. तेच भशेन जेन्ना सुरवातेक जे भशेन तुमी नेई आयलोली हांगासर, सुरवातेक कितें आमी शिंकतालीं. आतां तुमी 1 पाट आयलीं, 2 पाट आयलीं, 3 पाट आयलीं. आतां आमकां कसलें जेवण जाय? उतराचें घोट, कडक कितें म्हणटा ओकोण जेवण जाय. आतां सुरवात आमची कितें? देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, वो जावन आसा आमकां आतां दूद कशें? संवसाराचो मोग केलो. आतां तो मोग केल्या उपरांत त्या मोगाचो अर्थ कितें तें शिकोवंक जाय आतां आमी. समजता? मोग केलो, जेजूक दिलो संवसारान. आतां तो मोग म्हणजे कितें केलें मोगाक लागोन? त्या खुर्सार जे भशेन जेजूचें मरण जालें त्या मरणाचो आमकां दीस आनी रात नियाळ आसपाक जाय.
कित्याक आमची सुटका कित्यान जाल्या? जेजू येवनूच जावंक ना. जेजून आपले रगत ज्या खुर्सार वारोयले, चापकांचो मार घेतलो आपल्या कुडीचेर. चापकांच्या मारान कसले त्या वेळार ते कितें म्हणटा ताका, कितें हें कितें म्हणटा तें ताका हें कशें मेटलाचे हें कशें आसता, पॉयंटेड खिळे कशे ते मारले, गोरे कशे ओके. हां, सो ते गोरे कशे, ते गोरो जेन्ना फसल्या उपरांत कितें जाता? हां, मांस भायर येता. वय ना, नुस्त्याची गोरी पळयल्या तुमी? तेकान पत्ते आनी हें कशें आसता भायल्यानसान. सो तें सपोज आमचेर तर पडत जाल्यार तें ओडून काडपाक जाता, मांस येतलें. वय ना, ते भाशेचे कशें, ते भाशेचे म्हणजे ते एक फावटी तें पडलें तुजेर आनी तें एकूच ऊक न्हू तो, 2, 3, 4 आसता तेका. ओके, तें पडल्या उपरांत तें तुजें मांस काडटा ओडून. आयकोंक पासून आयकोंक जाता की आमी आमचेंच मांस इमॅजीन करया. नुस्त्याची गोरीच जर आमचेर पडली, केन्नाय आतां कोणी फिशींग करता, तुमी फाटल्यान वचून उबे रावपी? पयलेच भियोन 10 पावलां पयस आमी. कित्याक आमकां खबर आहा ती गोरी तर बसत जाल्यार ती काडपाक आनीक जायना, कित्याक तें मांस घेवन काडचें पडटा. करेक्ट न्हू? आं, जाल्यार तुमी चिंता, ह्या चापकांचो मार त्या जेजून आपल्या कुडीचेर घेतलो. चापकांचो मार. इतल्या वर्सांक आमी दिसताले 5 गाये. समजलें? आतां जेन्ना जेजू म्हणटा जॉन 3:16 आमकां, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, आपल्या एकल्याच पुताक वंपून दिलो. आतां हें वंपून दिलो, तें वंपून दिल्या उपरांत त्या पुताचें कितें जालें ह्या संवसाराचेर, तें आयज आमकां शिकोंक जाय. तें आयज आमकां नियाळ आसपाक जाय. जेन्ना पळय, ही समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठांचेर आसूं आनी दीस आनी रात तुमी त्या उतराचेर नियाळ करचो. दीस आनी रात त्या उतराचेर. आनी उतर म्हणजे कितें? जेजू. आयज आमची सुटका कोणा उद्देशी जाल्या? जेजू उद्देशी. आयज तर आमची सुटका जेजू उद्देशी जाल्या जाल्यार ह्या जेजूच्या मरणाची खबर आमच्या कुडीन, आमच्या मनान, आमच्या काळजान दीस आनी रात घोळपाक जाय. समजता तुमकां? दीस आनी रात घोळपाक जाय. हे डे एंड नायट मेडिटेशन म्हणलां पळय, हे डे एंड नायट कित्याक? कित्याक आमकांय आमच्या जिवितांत जायते प्रश्न येतले, जायते परिस्थिती आमकां येतली, तोरेची आमकां सिट्युएशनां येतली, तोरेची आमकां कोश दिश्टी पडटले. अशें दिसतलें की आख्खो संवसार आमच्या अगेन्स्ट आहा आनी आमी एकली आहा आनी आख्खो संवसार आमच्या विरुद्ध आहा, आमच्या अगेन्स्ट आहा. अशी पासून परिस्थिती येतली आनी आमकां कितें दिसतलें, कितें तरी अशें जालें काय इतलें की सगलो संवसार म्हज्या अगेन्स्ट आहा, आख्खो संवसार म्हज्या विरुद्ध आहा, कितें तरी जालें. आमी कितें चिंतूंक पडटा? आमची परिस्थिती, रायट? पूण देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा? उतराचेर दीस आनी रात आमचें मन, आमचो नियाळ आसपाक जाय. सो दीस आनी रात जेन्ना म्हजो नियाळ देवाच्या उतराचेर आसतलो, जेजूच्या मरणाचेर आसतलो, जेजूच्या उतरांचेर आसतलो, आतां संवसार म्हाका कितें करता तें म्हाका फरक पडटलो? हां, पडटलो? ना. आतां आमी सुरवातेक कितें म्हणटालीं? देवा भाशेन मोग करपाक आमकां कशें जातलें? वय ना? देवा भाशेन आमकां मोग करपाक आमकां कशें जातलें? जो मेरेन देवाचो मोग तर आमी आमच्या भितर अणभवना, आमकां तो मोग दुसऱ्यांक करपाक जायना, केदीच जावचो ना. आनी एकूच वाट आमकां तो मोग अणभवपाक आनी त्या मोगान चलपाक की आमी जेजू सोवे रिगोन रावपाक जाय. जो कोण म्हज्या भितर रिगोन रावता, कितें म्हणटा जॉन 15? हां, फ्रूट आतां कसलें तें? मोगाचें. फ्रूट कसलें? मोगाचें. तें फळ कसलें? मोगाचें. कित्याक बुन्याद कितें आहा? देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, त्या मोगाक लागोन जेजूक दिलो. वय ना? आतां मोग केलो म्हणजे कितें? एक दिवप आसता, सारकें? काय घेवप आसता? मोग म्हणजे घेवपाचें. दी, तूं जाता तितलें दी म्हाका, तेन्ना हांव स्वत मानता मोग आहा म्हूण. आमी संवसारान मोग आमचो कसो? तूं म्हाका दी, मागीर हांव स्वत मानता मोग आहा. येसो न्हू? आमचो संवसारी मोग कसलो? एक बायल घोवाक म्हणशी, तूं म्हाका तो नेकलेस घेवन दिता, देन आय वील बिलीव दॅट यू लव मी. येसो न्हू? यू हॅव टू प्रूव इट बाय गिवींग, बाय सेयींग, एटलिस्ट से समथींग. उतरांनी तरी सांग मोग आहा. वय ना? मागीर आमकां बरें दिसता. पूण त्या घोवाच्या मनान कितें चलता आमी नको. उतरान म्हणलें आमी खूश. पूण आमकां कशें दिसती पडोन येता?
दिल्या उपरांत कितें शिकता आमी आमी कशें आमकां दिसती पडोन येता संवसारी मोग आमकां जावं घोवाक बायलेचो बायलेक घोवाचो भुरग्यांचो भुरगीं पासून कितें म्हणटा मम्मी डॅडीक तूं तर म्हाका तें बॅग न्हय हाडून दिता जाल्यार तूं म्हजो मोग करता म्हणून हांव सजमता तूं तर हाडून दिना तुका म्हजो मोग ना सो संवसारी मोग कितें तूं दी आनी तेन्ना हांव स्वत मानता की तुका म्हजो मोग आहा पूण देवाच्या राज्याचे मोग कसलो तूं दी तूं दिल्या उपरांत गमतलें की तूं दॅट यू लव अंडरस्टँडींग आतां देवान मोग कसो केलो दिवन कसो केला बाय गिवींग हीज ओन सन रायट हा हीज बिलव्ड सन तेजो मोगाचो पूत आपल्या मोगाच्या पुताक आमी दिवपी आमची वस्त आमकां कोणाचो मोग आहा जाल्यार आमी म्हणपी मोग आहा पूण तें मागो नाका तें म्हजें फेवरेट प्लीज तें मागनाका पूण मोग आहा वय ना समजता आमकां आमी कितें आमची चाल कशी आसता ती संवसारान संवसारी मोग घेवप देन आय बिलीव दॅट यू लव देवाचो मोग दिवप आनी दिवपाची खुणां आमी खंय पळयलां जॉन 3:16 आमी पळयता आतां हे जॉन 3:16 जेन्ना आमी पळयता की देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आतां देवाच्या मोगाची चाल देवाच्या मोगाचो पॅटर्न देवाच्या मोगाचो सिस्टम आमकां गमोन येता की देव जेन्ना मोग करता देव दिता वय ना देव जेन्ना मोग करता देव दिता देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमकां बोगसणे दिले देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमकां पेकोवणी दिली देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमकां गिरेस्तकाय दिली देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमकां बेसांवांनी सगळ्या बोलली वय ना सगळे देवान मोगाक लागून कितें केलें दिलें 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 वय ना आतां देवान मोगाक लागून सगळें दिलें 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 पूण आतां आमकां तें दिसती पडना सो आमकां तें घेवपाक सजमता ना घेवपाक सजमोंक जाय जाल्यार आमकां भावार्थाची गरज आतां देवान संवसाराचो कितल्या जाणांनी जेजूक पळयला कोणें जेजूक आतां तुमी हांगा जेजूचे शिकोंक आयल्या तुमी जेजूक पळयला म्हूण आयल्या कितें अशें जालें की तुमकां विश्वास पडलो जेजूचेर ओ दॅट्स वाय जीसस सेड टू थॉमस नो ब्लेसिड आर दोज who have not seen me but yet they believed in me so that's why you came because of that scripture hallelujah okay so ata what was the question तुम्ही आता हिंगासर येयल्या आय रिमेंबर थँक यू जीसस ओके आता आमी जेजूक पळयला कोणेन तरी ना कितें अशें आहा आमच्या जिवितान आमच्या भितरल्यान आमकां बासावणी जाल्या जावं कितें अशें जालें की आमी दिसोना ते जेजूचेर स्वत मानता आनी हिंगा आयल्या पयला जेजूक मागीर कशें स्वत मानताय तूं स्वत म्हणून तें मोग मोगान ओडून हाडला ओके ओके उतोरूच हा बट आय विटनेस कांय ना न्हू आय विटनेस खंय हा तुमी पयला जेजूक मागीर तू तर येयला म्हणजे तिसरी चौथी पाठ Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay, okay. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो जेन्ना हे उतर आमकां कोणेन तरी सांगलां आसतलें पयल्या पाटीक जेजूची खबर वय ना जेजूची खबर आमच्या कानार केन्ना तरी पडल्या आसतली जेजूच्या मरणाची खबर कोणेन तरी आमकां डायरेक्ट आमी जेजूक विश्वास केला की उतर पयल्या आयकला भावार्थ कसो वाडटा कितें आयकोन उतर आयकोन सो जेन्ना कोणेन तरी आमच्या कानार ही खबर घातली जेजूची आमी तें उतर आयकलें आनी तें स्वत मानलें जेन्ना आमी उतर जेजूचें आयकता तेन्ना भावार्थ वाडटा आनी भावार्थ म्हणजे कितें दिसना तेजेर स्वत मानप आनी जेजू कितें म्हणटा तोमासाक बागी ती ब्लेसिड आर दोज जी कोणें म्हाका पळोवंक ना पूण ती म्हजेर स्वत मानता आयज ती कोण बागी आमी सगलीं समजता आतां ते जेजूक आमी पळोवंक ना कोण तरी जल्मलो 2000 वर्सां पयले आहली तुमी कोण हांव तर नाहलें
तुका खबर ना हांव म्हणटा तूं जाणा म्हणून गे ओके सो सो आमी बागी म्हणटा आमी ब्लेसीड म्हणटा कित्याक जेणी तोमास कितें म्हणटा आपूण जेजूक पयल्या बगर ताच्या गायांनी हात घातल्या बगर हांव सोत मानचो ना कित्याक ताका तें सोत दिसोंक ना तो म्हणटा मेलोलो कोण जिवन जातलो पूण जेजून हें सगळें पयलें उलयलेलें वय पूण जेन्ना जेजू येता आनी एक पाटी तांकां मेळोंक तेन्ना तो डायरेक्ट म्हणटा तोमास यो म्हणटा आपणाच्या गायांनी तूं हात घाल आनी पळय तेन्ना तो येता आनी म्हणटा ताका उच्चारता सोमी म्हणटा तो म्हणटा तूं आपणाक उच्चारता सोमी कित्याक तुवें आपणाक आतां पयला आनी हात लायला वयव ना पूण बागी म्हणटा जी कोण आपणाक पळय नासतना आपणाचेर सोत मानतली सारकें आतां जें उतर आमी देवाचें आमी शिकता जें पळयत पुस्तकान बरयलेलें आहा जेजूच्यो कोरण्यो जेजूचें साक्रिफीस जेजूचें मरण जेजूचें रोगोत जें ताणें आमकां शिवरलां हें सगळें जेजूचे गाये जेन्ना आमी त्या जेजूचें बोगसणें दिलां हें सगळें आमी जेन्ना वाचता आमी जेन्ना तें नियाळ करता पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्यांतल्यान आमकां एक खात्री दिता हें सोत मानून घेवपाक नाजाल्यार बेश्टीच स्टोरी बूक हाडून आतां आमी ते सिंड्रेलाचे बूक येताले तुमी आयकोंक ना केन्ना स्टोरीज येताले ते आतां आमी भुरगीं आसतना आमी ते म्हणटाले हें सोत ते सोत ओ त्यो स्टोरीज रायट ह्यो सगळ्यो स्टोरी बुक्स आमी जे हाडटा ते पूण हो बायबल जावन आसा एक आतां आमकां आदी हें घडलेलें म्हणटा पूण आतां जो कोण बावार्थ दवरिना त्या मनशाक ही स्टोरी बूक आसत गोडेक पूण जे बावार्थ्यांक कितें हें सोत बावार्थ्यांक कितें हें सोत आनी हें सोत मानून घेवपाक आमच्या आत्म्यांतल्यान आमकां एक पवित्र आत्म्या सोवे पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां एक खात्री येता हें सोत आतां जे आमकां नवी रचना आमी जाल्या नितीवंत आमी जाल्या बोगसणें आमचें जालां दोळ्यांनी कोणें पळयलां ना पूण आमी हे कित्याक सोत मानता त्या बावार्थाक लागून वयव ना आतां जेजू येवपाचो आहा म्हणटा जेजू येतलो तेन्ना आमकां जी कोण बावार्थी आहा जाणी जेजूचेर बावार्थ दवरला तांकां सगल्यांक जेजू आपलें सोवें घेवन वयतलो वयव ना जेजू सोवें आमी आसतली आमकां जेजू दिसती पडटलो सारकें जेन्ना देव येतलो पळय तेन्ना पूण हें कोणाक जी कोण बावार्थ दवरता आनी कोणें बावार्थ दवरला जेजूचेर हें उतर आयकोन फकत तांकां समजता सो आतां जेन्ना देवाचें उतर म्हणटा की आमी देवान संवसाराचो इतलो मोग केला म्हणटा की आपल्या एकल्याच पुताक वंपून दिलो आतां आमी जी ल्हान भुरगीं आसतना जेन्ना म्हणटालीं दुदाचेर आसता भुरगीं व्हडलीं जाल्या उपरांत गोट मांस खावंक लागता ते भाशेन आतां आमी जेन्ना पुताचेर सोत मानतलो पुताचेर सोत मानप म्हणजे कित्याचेर सोत मानप पुतान जें केलां पळय तेजेर सोत मानप आयज आमी तें शिकोवंक जाय आयज आमी तें जाणा जावंक जाय कितें घडलें त्या कुर्सार कितें जेजून शिकयलें आमकां जेन्ना तो शिसांक शिकयतालो सगळे आमकां जे बुक्स आहा मॅथ्यू मार्क लूक जॉन हे ताच्या शिसांनी हें बरयलेलें आहा तांचे सगळें तो कसो आसलो कितें उलयतालो कितें ताणें उलयलें कसल्यो मिलाग्रे घडल्यो कसल्यो कोरण्यो घडल्यो कसलीं उतरां ताणें शिकयलीं कशे भाशेन जिवीत जिवप ताणें शिकयलें हें सगळें आमी ताच्या उतरांतल्यान आयज आमची चाल ते भाशेन जावपाक जाय तेका लागून आमी देवाचें उतर शिकता आमी म्हणटा न्हू हांगा आमकां आतां सुरवातेक हांवें कितें प्रश्न विचारलेलो कितें कारण आयज आमी हांगा येवपाक आमी कितें म्हणलें देवाचें उतर आमकां घेवन येता सारकें ओके देवाचें उतर आमकां ओडून घेवन येता सारकें हां उतर घेवन ओडून येता उतर आमी कानांनी आयकता उतर आमच्या काळजा मनान आमी घेता आनी हिंगासान गेल्या उपरांत त्या उतरा प्रमाणे जियेता काय समजता त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत चलता काय बोगसणें आमकां दिवंक दुसऱ्याक जाता काय कितें म्हणटा तें लेट गो कितें जालें सपोज आसुदी करपाक आमकां जाता काय ते दीस रात तेंच चिंता तेणें हें केलें तेणें तें केलें हेणें हें म्हणलें तेणें तें म्हणलें ह्योच खबरो चलता सैतानाचें काम तर तें आमकां सारकें काळोखान उडोवपाचें सारकें पूण देव जावन आसा उजवाड वयव ना आनी देवाचें उतरूय जावन आसा तो एक उजवाड तेका लागून दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमचें कितें म्हणटा तें मेडिटेशन उज वॉट नियाळ दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ आसपाक जाय जोरी तर आमी नियाळ दवरिना देवाच्या उतराचेर संवसार ज्यो कोरण्यो आमकां करता त्या कोरण्यांनी आमी फसता समजता आतां आमी घरान गेल्या उपरांत कोणें कितें म्हणलें आमकां घोडेक राग येता आसतलो आमकां दिसता कित्याक अशें म्हणटा कित्याक अशें करता आयकना टायमार घरा येना आनी कितें हें सगलें जाता वयव ना आनी मागीर कितें जाता हें सगलें आमकां जाय ते भाशेन जेन्ना तर भायर घडना आमकां जाय ते भाशेन म्हजी फॅमिली मेंबर्स आमकां ट्रीट करना आमकां जाय ते भाशेन घरान कोण सिस्टम फॉलो करना आमचें मन खंय वयता
तो हे भशेन जी येता तो ते भशेन करता ती भुरगीं टायमार येना सून आयकोना माय आयकोना आनी कोण आयकोना हितूनच मागीर आमी घुस्पोता पूण उतर आमकां आनी आमचें मन कितें कोण येयलो ताका सांगलें पळय गो ही आयकना पळय गो ती आयकना सारकें आनी कोण सोयऱ्यांचो फोन येयलो फोनार सांगलें ही आयकना टायमार घरा येना आनी कितें त्यो खबरो सारकें वो ना सो आमी कितें करता कंप्लेन्स सॅटिस्फाय ना धादोशी ना जिवितान कितें पळय दुसरो कोत्ता तें आमकां लागू करून घेता पूण देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा दीस आनी रात म्हज्या उतराचेर नियाळ कर म्हजे करुणेचेर नियाळ कर कित्याक तुमी म्हजी रचना हो संवसार सासणीक न्हू समजता हो संवसार सासणांक तोखता तसलो आमकां न्हू आमी कुडींत थोडे टायमाची हिंगासोर कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा दिसता तें थोड्याच गोडेचें कोंकणीन तशें म्हणटा न्हू 2 Corinthians 4:18 दिसता तें आमकां थोडेच गोडेचें दिसता तें आनी दिसना तें सासणीक तोखता पळय तसलें आतां आमची कूड आमकां दिसती पडटा वय आमचो आत्मो आमकां दिसती पडटा ना आतां कूड तर आमकां दिसती पडटा ही सासणांक तोखता दिसता तें कितें तोखना दिसना तें कितें तोखता सारकें आतां कूड आमकां दिसती पडटा कोरण्यो आमकां दिसती पडटा आनी कोरण्यो पयल्या उपरांत आमची बरीं उतरां भायर सरता दुसऱ्याच्यो कोरण्यो पयल्या उपरांत आमची बरीं उतरां दुसऱ्याच्यो कोरण्यो पळोवन आमची बरीं उतरां भायर सरना ना ती वय म्हणटा तूं ना म्हणटा दुसऱ्यांच्यो कोरण्यो पळोवन आमकां जाय ते भशेन जायना तेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान बरीं मोवाळ उतरां भायर सरता वय आसतात तुमी मागीर आमकां रडोंक बाय येना पूण आमच्या तोंडांतल्यान कसलीं उतरां भायर सरोंक जाय समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं आतां समृद्धीच्या पुस्तकाचें एक उदाहरण आमी घेतलेलें देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो आतां ही भासावणी इतली इतली मोलादीक इतली गरजेची भासावणी इतली सासणांक तोखता तसली भासावणी कितल्या जाणांक आमी वचोन सांगतात काय कितल्या जाणांक वचोन आमी परगटलां काय जेजून कितें म्हणलें देसा देसांनी वसात आनी शुभ वर्तमान परगट करात शुभ वर्तमान म्हणजे कितें जेजून कितें केलां पळय तें शुभ वर्तमान म्हणजे गॉस्पल बरी खबर कसली आमी पातकान आजुनी आहा ती गे पातकांतली आमकां सोडयल्या ती जावन आसा बरी खबर कसली देवान आपल्या पुताक दिवंक ना ती काय देवान आपल्या पुताक दिला पळय ती आतां ही शुभ वर्तमानाची गजाल खंयची देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो देवान म्हणल्यार फकत क्रिस्तांवांचोच केला सगल्यांचो केला कितल्या जाणांक वचोन आमी शुभ वर्तमानाची खबर परगट्टा काय दिल्या काय दुसऱ्याक करतात गा आमी हे भाशेन जे भाशेन कोण तरी एक मनीस आंज बडवो एका मनशाच्या रुपान येयलो आमच्या जिवितान आनी आमकां ती खबर दिली आनी आमच्या काळजांतल्यान आमकां ती एक तोपली कशी आमच्या काळजाक आनी आमकां दिसलें कितें गाय हें जेजू कोण गाय वो आमी जाणा जावया कोण तरी येयलो आमच्या जिवितान तशें आमी कोणाच्या जिवितान गेले आनी तें उतर दिलां काय फाल्यां तो मनीस म्हणोंक शकता कोण तरी आयलो म्हज्या जिवितान हें उतर घेवन देवान येवचो ना देवान आमकां सांगलां वसात आनी देसांनी म्हजें शुभ वर्तमान परगट करात हें आमकां दिलां काम करपाक हें आमकां दिलां आनी एज डजंट मॅटर वर्सां मनशाची लागना आतां तूं म्हणशी आतां आनी वर्सां जालीं हूंय वसोंक हांव कोण आयकतलो काय म्हजें ईद म्हणटली सारकी जाल्या आनी आमकां आनी सांगता तशें लागना देवान खंयच बरोवंक ना एज जाल्या कोण एल्डरली आहा तेणी करप ना कोणें वो प्राण भितर आसोसोर आमी हे देसांनी वचोन आमी हें उतर परगटूंक जाय आतां गोंय सोडून भायर वच म्हणना हांव तुका तुज्या शेजाऱ्याक तुज्या सोयऱ्यांक कोण तरी खबर घेवंक तुजी फोन मारता आसतलो केन्नाय आमी कशे भशेन दिवंक जाता कोणूय तरी फोन करीत कशें आहा गो कितें सांगूंक जाय आमी हांव एकदम बरें आहा आशिर्वादीक आहा मागीर तो दुसरो कितें म्हणटलो कितें गो आशिर्वादीक म्हणटाय तूं आशिर्वादीक म्हणजे
मागीर तुवें म्हणूंक जाता पळय पुस्तकार बरयला न्हू गो आमी सगळे आशिर्वादी एफिशियन्स 1:3 1:3:3:1 1:3 नो God has blessed us 1:3 how did I forgot this okay thank you Jesus एफेसकाराची चिठीन बरयला की देवान आमकां सगल्यांक आशिर्वादान बोलना आतां तूं जेन्ना फोनार म्हणटली कशें आहा म्हणून फोन मारता तुका कोण तरी सोयऱ्या मारिना मारताय पयलो क्वेश्चन कितें आसतलो कशें आहा आनी तुजो आन्सर कितें आसता सदांच बरें आहा म्हणटा त्या दिसा घोडेक तूं बरी ना कितें सांगतली त्या दिसा दर पेकोट दुखता चलोंक जायना बसोन आहा आनी फोन आयलो कितें म्हणटली तूं पांय दुखता म्हणटली न्हू आनी तूं आतां कितल्याय पाटी येयल्या हिंगासोर आतां सांग कितली पाट जाली 3 जाली ही तिसरी आतां देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली आनी जिवीत मरण खंय आहा दोनूच स्क्रिप्चर जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली जिवीत मरण खंय आहा आमचे जिबेर आहा वय ना आतां तुजें दोपोर तुका सांगता दुखता आतां फोन येयला आतां तूं कितें सांगतली फोनार आतां फोनार कितें सांगतली सांगपाचें पूण आतां पयलो आन्सर कितें आसलेलो आमचो नॅचरल आन्सर कितें दुखता जाल्यार दुखता म्हणटलें न्हू सारकें न्हू ब्रदर ओके तूं फर्स्ट टायम येयला घोडेक तुका तें गमचें ना जिवीत मरण बायबलाचेर कितें बरयलां जें आमी कितें उलयता तें आमकां फावो जाता ओके यू कंटिन्यू इन द वर्ड यू वील अंडरस्टँड आतां तिसरी पाट आतां तूं पावल्या म्हणटा आतां जितले पाटी आमी येता तितले पाटी आमी नेय आमकां देव शिकयता वय ना आतां देवाचें उतर कितें म्हणटा जिवीत मरण आमचे जिबेर आहा आनी जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली म्हणटा आतां दूख आहा पांयान जाल्यार दूख आहा म्हणटली फोनार पूण आमची सोदांची सोयी कितें दोपोर दुखता गो सकाळी सान आनी तो मनीस तर उतरान आहा कितें म्हणटलो आगो जेजूच्या गायनी बरें जालां म्हूण हे म्हणटा हांव काल सान म्हणटा पूण जायना आतां दोपराचें आयकोया गे उतर सोत मानया कितें सोत मानतली उतर सोत मानतालें कितें म्हणचें पडलें जेजूच्या गायांनी हांव बरी जाली ओके म्हजी टेस्टमनी सांगता कालची टेस्टमनी ओके काल एका म्हणलें हांवें फाल्यां हांव येता हिंगा येता म्हूण सांगलें एक्चुली हांव येवपाक नासलें पूण गॉड पुट दीस इन माय मायंड हांव येता म्हणलें सो एका सांगलें हांव फाल्यां हांव येता म्हणलें ओके म्हणूंक लागलो यो आनी राती हांव न्हांवपाक गेलां थिंगासर हा हे दोंपरान कितें तरी जालें म्हाका कांय ट्विस्ट जालें कितें जालें म्हाका कांयच गमना आनी ओहो पेन येता आतां पेन स्टार्ट जाता तेन्ना कशें जाता पयलें मातशें रायट मातशें दूख वाडत वचोंक लागली दूख अशी वाडोंक लागली की म्हाका पांय फोल्ड जायना जालो आनी हांवें कोणाक कांयच सांगूंक ना पांव म्हजो फोल्ड जायना जालो दोंपर आतां फोल्ड जायना आतां म्हाका सगळे थॉट्स कितें येता फाल्यां कशें वयतलें रात कशी वयतली हें सगळें म्हाका चिंतना येता पूण एट द सेम टायम होली स्पिरीट इज रिमायंडींग पळय तो आत्मो उगडासाक दिता की तूं जेजूच्या गायांनी बरें जालें आनी देवान आमकां अधिकार दिला उतर उलोवंक ऑथॉरिटी दिल्या कमांड करूंक आमी पयला एक मार्क 11:23 आमी पयला खोडपाक आमी उट आनी दर्यान पड म्हणूंक जाय मनान दुबाव नासतना स्पिकींग टू द माउंटन येसो न्हू आतां म्हजो माउंटन कोण जालो म्हजें दोपराची दूख आनी आतां खरेंच सांगता आतां म्हाका कितेंच ना देर इज नो पेन एट ऑल बट काल रातीक म्हाका तो ट्विस्ट जालो कितें जालो हांव कांय नको पूण पेन ओही स्टार्ट जाली ती जाली आनी पेन म्हाजी वाडत गेली अशें म्हाका असो पॉयंट येयलो की म्हाका फाल्यां हांव पावचें ना हे भशेन म्हाका थॉट्स येता बट हांवें हात दवरलो आनी ऑथॉरिटी दिला न्हू आमकां अधिकार दिला तो आमी उजार करपाक जाय करूंक जाय वो नाका घरांत आमच्यो वस्तू आहा त्यो पाय हाडटा माय हाडटा भुरगीं अधिकारान उजार करिना मायपाक असो विचारता रिमोटाक घातलांक शीत घेवंक कोडी घेवंक फ्रीज ओपन करूंक गॅस पेटोवंक च्या एक घातलांक साखरी विचारता भुरगीं वयता आनी घेता कित्याक घेता वयता आनी ती जाणा जे पायचे ते आमचे वय नो जे मामीन केलां तें आमकांच दे नो द ऑथॉरिटी रायट इन द सेम वे भुरगीं विचारून करची ना आतां शेजाऱ्याची येयी जाल्यार करीत विचारून वय ना आपली भुरगीं करतली
अधिकार आहा न्हू ते गोराब्याचेर. इन द सेम वे जेजू उद्देशी आमकां बापान अधिकार दिला आनी तो कोणा उद्देशी आमकां मेवला? जेजू उद्देशी. आनी देवाचें उतर कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान तुमी कितें मागशात तें तुमकां मेवतलें. आतां जेजून कितें म्हणलां उतरान? जेजूच्या गायांनी आमची पेकोवणी जाली, वय ना. आनी एक्स बुकाचेर आमकां कितें बरयलां? एक्स चॅप्टर 10 वर्स 38 कितें म्हणटा? जेन्ना जेजू पवित्र आत्म्यान भरलो, देवान ताका पवित्र आत्म्यान मागलो, तो पवित्र आत्म्यान भरलो, तो बरें करीत गेलो आनी दुयेंतकारांक ताणें बरी केली जी सैतानाच्या चोपक्याक सांपडलेली. सारकें? ही वेंट ऑन डुईंग गुड and he went on healing people those who were oppressed by the devil. म्हणजे कितें? दुयेंस देवा तावन येता, सैताना तावन येता. दुयेंस कोणा तावन येता? सैताना तावन येता. आतां हे सोत आतां उतराचे दीस आनी रात नियाळ आतां आमी शिकतालीं जोशुआ 1:8 हे सगळें कनेक्टेड आहा स्क्रिप्चर्स. समजलें? मेसेज आमकां एकूच दिता की आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक जाय. जोरी तर आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करिना त्या त्या परिस्थितीन आमकां उडास येतलो. नियाळ करिना जाल्यार उडास येतलो. इसोरची ना आमी? इसोरतली, रायट? आमकां टेंडन्सी आसची ना इसोरपाची? जातलें आमकां. कित्याक? आमी नियाळ करिना, आमी इसरोंक जायना, सैतानाच्या चोपक्याक आमी फसोंक जायना. आतां ही दूख येयल्या ती देवान दिली म्हाका? ना, ही दूख कोणासान येयली? पेन दूख कोण दिता? त्रास कोण सिकनेस कोण हाडटा? दुयेंस कोण दिता? सैतान. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा ही वेंट ऑन हिलिंग पीपल दोज हू आर ऑप्रेस्ड बाय द डेवल. सो हिलिंग केन्ना मेवता? जेन्ना पेकोवन दूख आहा तेन्ना, वय ना. सो आतां जेजू जेन्ना ही वेंट ऑन हिलिंग पीपल दोज हू आर ऑप्रेस्ड बाय द डेवल म्हणजे कितें? दूख पेन जेन्ना त्रास आमकां येता कुडीन, जे सिकनेस येता हे कोणा तावन येतले? सैताना तावन. आतां जेन्ना ही दूख कमेस जाली ही सैतानाची म्हाका ताळ्ळी नाका वसोंक. मागीर आतां मेडिटेशन कित्याक आसोंक जाय आमकां दीस आनी रात उतराचेर? कित्याक आमकां गरजेच्या टायमार कसले परिस्थितीच्या टायमार आमकां हें उतर आमच्या काळजान रिगोन आहा तें भितरल्यान उतर भायर येता. तुका वचोन बायबल सोदपाची गरज ना, खूंय आहा कितें आहा, कित्याक उतर तुज्या काळजान कांतोलेलें आहा, रिगलेलें आहा. सो त्या वेळार बाथरुमानूच म्हाका उतर अधिकार दिला. जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. दोनी हातींनी हात दवरले आनी म्हणलें जेजूच्या नांवान तुका हुकूम घालता म्हणलें दुखीक तुका म्हज्या कुडीचेर कसलोच अधिकार ना. आतांच्या आतां उठ आनी दर्यान वचोन पड. सो म्हणलें आमकां दिला न्हू खडपाक सांग. आतां हें जावन आसा म्हजें खडप. सो अधिकारान उतर उलोवंक जाय. उलयलें आनी दूख त्या वेळार चालूच आहा. ओके, बट आतां कमांड केलें. आतां म्हजें काम कितें? काळजान दुबाव दवरप ना की वसोंक ना म्हूण. सैतान दाखयतलो आपूण आजुनी आहा. सो हांवें कितें स्वत मानूंक जाय? पेकोवणी जाली, मेवली. आतां दूख आहा म्हूण आतां हे भयणीक सिस्टरीक लागून सांगूंक पावलें हांव. ती आतां म्हणटा दूख आहा पांयान, जाल्यार फोनार कितें सांगतली? दूख आहा म्हूण, वय ना. पूण आमकां तो अधिकार उजार करतले जाल्यार आमकां पयले सुवातेर कितें जाय? भावार्थ. तें उतर उलोवंक. उतर बरयलेलें जायतें आसतलें पूण त्या वेळार ती उतरां तोंडांतल्यान येवपाक हें केन्ना घडोवन येतलें? जेन्ना तुका त्या उतराचेर भावार्थ आहा तेन्ना तें घडोवन येतलें. इमिडिएटली म्हाका सोजमोन येयलें सैतानाची मांडणी आहा म्हाका त्रास करपाची, पूण देवाचें उतर सगल्यांकीन व्हरतें. कसलेंच वायट खडप देवा उतरा मुखार उरचें ना. इट वील मेल्ट लायक वॅक्स. एवरी माउंटन शॅल मेल्ट लायक वॅक्स इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. वेन यू स्पीक द वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर जेन्ना आमी उलयता देवाचें हाजीरपण त्या सुवातीचेर आसा. समजता? सो मागीर हांव म्हजें न्हांवन बा जालें आनी म्हाका दूख आहा. हांव भायर येयलें, म्हजें काम केलें, किचनान कितें आहा तें सगळें केलें आनी हांव मातशें एक हाफ एन आवर 45 मिनट्स गेलें. आय इवन फॉगॉट अबावट इट. पळय जाल्यार मागीर हांव नोटीस करता दूखूय ना, कितेंच ना आनी एक सायन पासून ना बाबा तें दोपर ते भाशेन दुखतालें म्हूण. फोल्ड जायना आसलेलो पांव. रातची खबर. तेच भाशेन आनी एक एवरी टायम थँक्यू जीजस. बायेची खबर. इतलो तेंप जालो, खूब टायम जालो. इट्स बीन मेनी मंथ्स, मे बी 2-3 मंथ्स वेंट. बेबी कितेंच प्रॉब्लम ना. नो फिवर, नो कोल्ड, कांयच नासलेलें. आतां आयज हिंगा येवपाचें आहा. काल सगळे सिमटम्स दिसती पडोन येता. सगळे भाशेचे सिमटम. रनी नोज, आयज वॉटरी, सगळें दिसता. मागीर फिवरूय, कॉफींग, हें सगळें काल स्टार्ट. सगळें सोडून इतल्या तेंपाक कितेंच जावंक ना. हें काल सगळे सिमटम्स म्हाका दिसती पडटा. सुरवात जालेली बेबी वयल्यान जालेली आनी मागीर म्हज्या नोपराचें.
आनी हे सगळे सिमटम्स म्हाका दिसता. आतां कितें तेजे सिमटम्स, म्हजी पेन, कांयच सोजमना आतां त्या वेळार त्या टायमार कितें करपाचें आनी कितें म्हूण. बट इवन फॉर बेबी ऑल्सो आय कमांडेड, आनी आयज पासून हांव बेबी दवरून येयलां, कित्याक आय नो शी इज इन अ सेफ हँड. तें सारकें बऱ्या हातीन देवान ताका दवरलां. आनी आमी सोत मानूंक जाय. भावार्थ कितें, दिसना तेजेर सोत मानपाचो आनी आमचो अधिकार आमी उजार करपाचो. पूण तो अधिकार उजार करपाक आमकां पयले सुवातेर विस्वास आसूंक जाय. कशे भशेन तो आतां आमी दिला म्हूण आमी जाणा, स्क्रिप्चर आमी जाणा, मार्क 11:23 अशें म्हणटा, 24 अशें म्हणटा, आनी मॅथ्यू 20:21 आमकां अशें म्हणटा, 21:21 अशें म्हणटा, एका झाडाक तुमी मनशाक उट आनी दोरयान वचोन पड. जायते आमकां जेजून आमकां अधिकार दिला. आमी सगळे स्क्रिप्चर्स जाणा. पूण कितें, आमकां तो गट्स आहा गाय तें म्हणपाक, खात्री येता गाय, भावार्थ येता गाय, हें भोव गरजेचें. आनी हें केन्ना येवंक पावतलें आमकां, जरी तर दीस आनी रात ह्या उतराचेर तर आमचो नियाळ आसत जाल्यारूच आमी हें करूंक पावता. आतां जेन्ना जोशुआक पासून देवान हें उतर म्हणलां, ह्या उतराचेर, दीस बूक ऑफ द लॉ, हें समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं आनी दीस आनी रात ह्या उतराचेर तुजो नियाळ आसचो. हें कित्याक लागून तो म्हणटा, कित्याक मोजेसाच्या फाटल्यान जोशुआ वॉज द वन जे पोरजेक त्या जाग्याचेर देवान जे बसयला त्या जाग्याचेर व्हरपाक कोणाचें काम आसलें आतां मोजेसा फाटल्यान, जोशुआचें. ओके, आतां त्या लोकांक थिंगा पावपाक, आनी लोक सगळे भावार्थी आसले न्हू, भावार्थी आहले, कितें आहले, भावार्थ नासलो तांकां, अनभावार्थी आहले ते. आनी ते अनभावार्थ्याक लागून 40 वर्सां उरले ना ते अरण्यांत उरपाक. इस्रायल पोरजो अरण्यांत कित्याक उरली, भावार्थाक लागून, अनभावार्थ्याक लागून, तांच्या अनभावार्थ्याक लागून. समजता, यू नो दिस स्टोरी न्हू. आतां जेन्ना आतां अनभावार्थ्याक लागून ते उरले, आनी आतां मोजेसा फाटल्यान जोशुआ तांकां घेवन वचपाक त्या सुवातेचेर. पूण कितें, भावार्थ तर तांचो ना, ताच्यान हें फुडें व्हरोंक जाता. आनी आतां ते लोक सगळे जे भशेन आतां ते मोजेसाचे अगेन्स्ट येताले, आमी इस्रायलाक आहले जाल्यार हितून इजिप्तान आहले जाल्यार बरें जावपाचें, आमी थिंगा मेळलेले जाल्यार प्रॉब्लेम नासले, हिंगा हाडला, जायते प्रॉब्लेम तांच्यांनी उतरांनी तांणी उलयले, वय ना. आतां सेम आतां जोशुआचेरूय आतां तेंच आहा. पूण देव कितें म्हणटा, गोठाय कित्याची आसतली, त्या उतराची, त्या जाग्याचेर पावोंक, त्या देवान बसयला त्या बसावणेचेर आख्खी पोरजां घेवन वचपाक आदार कोणाचो, उतराचो. तेका लागून देव कितें म्हणटा, हें उतर समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओठांचेर आसूं आनी दीस आनी रात ह्या उतराचेर तुजो नियाळ आसचो. कॅन वी गो 5th वर्स, सेम चॅप्टर. No man shall be able to stand before you all the days of your life, just as I was with Moses, so I will be with you and I will not leave you or forsake you. आपूण तुका सोडचो ना म्हणटा. जे भाशेन म्हणटा आपूण मोजेसा सांगाता आसलो, तेच भाशेन म्हणटा आपूण तुज्याय सांगाता आहा. आनी मागीर तो बी स्ट्रॉंग अँड करेजियस. कॅन वी गो डावन. Be strong and courageous, for you shall cause this people to inherit the land that I swore to their fathers to give them. Only be strong and very courageous, being careful to do according to the law that Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may have good success wherever you go. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. We go 9th verse. Have I not commanded you, be strong and courageous? Do not be frightened and do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you गो. तो म्हणटा तूं गोठायेन राव आनी तूं भियेनाका म्हणटा ज्या जाग्याचेर. फॉर द लॉर्ड युअर गॉड इज विथ यू वेर एवर यू गो. तूं खंयसरूय वचो म्हणटा आपूण तुजे सांगाता आसा. तूं खंयसरूय वचोंक हांव तुजे सांगाता आहा म्हणटा तो. ही बासावणी कोणाची, देवाची. ओके, नाव वी गो टू द 8th वर्स. पूण सांगाता आहा म्हणटा तो, पूण हो सांगात केन्ना आसतलो देवाचो. This book of the law shall not depart from your mouth. देवान मनशाक जोशुआक त्या टायमार एक आज्ञा दिली. आज्ञा कसली,
हे उतर सदांच तुज्या वोटांचेर, समृद्धीचें पुस्तक, देवाचें उतर सदांच तुज्या वोटांचेर आसचें आनी दीस आनी रात त्या उतराचेर तुजो नियाळ आसचो. आतां ह्या उतराचेर आनी हें उतर तुज्या वोटांचेर, हे उतराचो नियाळ तुका दीस आनी रात तर ना जाल्यार देवाचो अणभव आमकां आसतलो देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आसोंक जाता ना. कोंकणीन आमी वाचया 9th वर्स पळोवया. बोलिश्ट आनी थीर गोट रावूंक हांवें तुमकां सांगूंक ना. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सोवे आसा. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे आसा. कितें म्हणटा हिंगा पळया, भिरांती विणे. आतां भिरांत नासतना आमी केन्ना जातेली? भिरांत येना तुमकां? येता. भिरांत आसना आमकां येता. पूण ही भिरांत आमकां येना जावपाक आमची कोरणी कितें आसपाक जाय? दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमचें नियाळ आसपाक जाय, आमचें मन आसपाक जाय, आमची चिंतना दीस आनी रात तेच्या उतराचेर, कित्याक तेजें उतर जावन आसा आमकां धीर आदार आनी बरवसो. आमचो बरवसो कोण? तें उतर. आमचो धीर कोण? तें उतर. आमचो आदार कोण? हेंच उतर. ह्या उतरा बगर आमकां एक धीरूय ना, ह्या उतरा बगर आमकां कोणाचो आदार ना. कित्याक मनीस आमकां आदार केन्ना पासून करतलो? अनलेस एंड अंटील तूं बरो आसत मनीस तुका आदार करतलो. जेन्ना पासून तुजेशीन कितें आसत मनीस तुका आदार करतलो. पूण अनलेस एंड अंटील तो आदार करपी तर देवाच्या उतरा प्रमाणे तर चलो ना, कोण आमच्या आदाराक पावचो ना. आयज आमच्या आदाराक येता पावता कोण? जे उतरान आहा, जे उतरा प्रमाणे जियेता ते मनीस आमकां आदार करीत. समजता? हे उतर जावन आसा आमचो धीर आदार. आतां आमच्या जिवितान आमी आस्तीक आसोंक, आमचे कडेन आसोंक कितें ओ नासों, आमचो आदार आनी धीर कोण? तें देवाचें उतर. समजता? ओके, आय रीड इट फ्रॉम 6th वर्स वाचता पळया. बोलिश्ट आनी धीर गोट जा, कित्याक पुर्वजांक बासायलोले प्रमाणे हांव दिवचो. 6th वर्स, ओके, सेम चॅप्टर 6th वर्स. बोलिश्ट आनी धीर गोट जा, कित्याक पुर्वजांक बासायलोले प्रमाणे हांव दिवचो आसा त्या देशाचो अधिकार तूं हे पोरजेक दितलोय. कोण दितलो? जोशुआ दितलो. फकत बोलिश्ट आनी धीर गोट जा आनी म्हज्या चाकरा मोजेसान तुमकां दिल्ली समृद्ध सांबाळ. तिचे आड वचूं नाका आनी तेन्नाच वेता थंय तूं जोयतिवोन जातलो. आतां मोजेसा उद्देशी तांकां देवाच्यो ज्यो बासावण्यो आहा त्यो तितून तूं थीर गोट राव म्हणटा. आनी मागीर तो 8वे वळीन आमकां कितें म्हणटा? समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या वोटांचेर आसूं. सगलें बरयलां तें आसा तें वेवसायान सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचेर तूं नियाळ कर. आतां आमकां सक्सेस कितें म्हणटा कोंकणीन? यश. यश म्हणटा. यश इज हिंदी आय थिंक. आतां आमच्या जिवितान आमकां एक सक्सेस जाय, एक प्रॉस्परस जावंक जाय, सक्सेस जावंक जाय. आमकां कोण दितलो? देव दिवचो ना? पळय ना, देव दितलो. सिस्टर, देव दितलो? तूं म्हणटाय देव दितलो? सक्सेसफूल एंड सक्सेस एंड प्रॉस्परस कोण दिता आमकां? देव दिना? देव दिना? ओके, कोंकणीन पळयता कितें उतर आहा तें सक्सेसाक. तेन्ना सगळीं तुजी कामां, आमची कामां शार्ती कोण पावयता? ओके, कामां शार्ती पावयता. कोंकणीन म्हणलां कामां शार्ती कोण पावयता? सांगात सांगात. आमची कामां शार्ती कोण पावयतलो? देव पावोचो ना? कोण पावयता आमची कामां शार्ती पावयता? शार्ती पावप म्हणजे सक्सेस दिवप न्हू. देवाचें उतर तुजी कामां शार्ती पावयतलो? उतर काय देव? देव. आनी शार्ती पावयतलो आनी तुका येस बरयला म्हणजे यश, सक्सेस. ओके, यश आमकां कोण दितलो? देव. सगळीं कामां शार्ती पावयतलो कोण? देव.
You spoke the scripture by heart, no? Yes or no? Before even we opened on the screen, you spoke it by heart. So आमची कामां शार्ती कोण पावयतलो? देव म्हणटा आमी. आमकां यश कोण दितलो? देव. कामां शार्ती पावयतलो देव, यशूय दितलो आमकां देव. वय ना? आतां हांव कोंकणीन वाचता, सारकें आयकात आं चीत दिवन. समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर आसूं. सगलें बरयलेलें आसा तें वेवसायान सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचेर नियाळ कोर. तेन्ना सगलीं तुजी कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका येस मेळटलो. आमची कामां शार्ती पावतलीं आनी आमकां येस मेळटलो. केन्ना? जेन्ना आमी देवाचें उतर सदांकाल उलयतलीं आनी त्या उतराचेर जेन्ना आमी नियाळ करतलीं, तेन्ना म्हजी सगलीं कामां शार्ती पावतलीं आनी तेन्ना म्हाका येस मेळटलो. देव म्हाका येस दिवचो ना, देव म्हजी कामां शार्ती पावोवचो ना. देवान म्हाका आज्ञा दिल्या. कसली ती आज्ञा? ताचे उतर दीस आनी रात उलोवपाचें आनी त्याच्या उतराचेर दीस आनी रात हांवें नियाळ करचो आनी त्या उतरा प्रमाणे हांवें जियोचें. आतां उतर उलयता देवाचें, नियाळ करता देवाचें, पूण कोरणी तर दुसरी जाता. कामां शार्ती पावतलीं? यश मेळटलो ना. मागीर आमी कितें म्हणटलीं? उतर उलयलां, उतराचेर आमी मेडिटेशन केलां, पूण कामां कित्याक जायना? कित्याक म्हजी कोरणी उतरा प्रमाणे ना. कोरणी उतरा प्रमाणे ना. आतां सोजमता? ब्रदर, आर यू गेटिंग इट? सोजमता? सोजमता देवाचें उतर कितें म्हणटा? आमकां इतल्या तेंपाक कितें सोजमणी दिसताली? जेन्ना आमी देवा कडेन मागतेलीं तेन्ना आमची कामां शार्ती पावतलीं. जेन्ना आमी रोडटेलीं तेन्ना आमकां यश मेळटलो. सारकें न्हू? आमी मागोंक ना केन्ना रोडोन कितें जाय तें मागोंक ना. आमी देवा कडेन जाय तें आमकां मागलां. वय ना? आमी मागता कितें जाय तें. कामां शार्ती पावोंक जाय आमी मागता. यश मेळोंक जाय आमच्या जिवितान, आमकां सक्सेस मेळोंक जाय आमी सक्सेस मागता. पूण उतर कितें म्हणटा? समृद्धीचें पुस्तक, बुक ऑफ द लॉ, दिस बुक ऑफ द लॉ शॅल नॉट डिपार्ट फ्रॉम युअर माउथ, बट यू शॅल मेडिटेट ऑन इट डे एंड नायट, सो दॅट, कितें म्हणलां? सो दॅट you may be careful to do according to all that is written in it. तातून बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे, so that you may be careful to do, त्या प्रमाणे ती कोरण्यो आमी करपाक. कसल्यो कोरण्यो? उतरान बरयल्या त्या प्रमाणे आमची कोरणी जावपाक. जे बरयलेलें आसा तें करपाक लागोन आमी दीस आनी रात तें मनन करचें, चिंतप करचें, नियाळ करचो आनी उलोवपाचें. then you will make your, हांगा बरयलां कितें? then God will make your way successful and prosperous, or you? कितें बरयलां हांगा? हां, आतां सुरवातेक कितें म्हणलेलें? देव दितलो न्हू? हां, कोण दितलो आमकां सक्सेस? कोण दितलो आमकां कामां शार्ती पावतली आमची? कोण करतलो? देव काय आमी? कोण आमकां सक्सेस दितलो, यश दितलो? कोण? आमी. केन्ना? केन्ना? आमी केन्ना आमकां यश मेळटलो आनी केन्ना आमची कामां शार्ती पावतली? केन्ना? जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान उलयतलीं आनी दीस आनी रात त्या उतराचेर जेन्ना आमचो नियाळ आसतलो, त्या उतराचेर आमचें चिंतप आसतलें, तें उतर आमी दीस रात चिंतलीं, तेन्ना म्हजी कामां शार्ती पावतलीं आनी तेन्ना म्हाका यश मेळटलो. पूण जेन्ना ती उतर दीस आनी रात हांव चिंता तेन्ना म्हजी कोरणी कसली जातली? अकॉर्डिंग टू ऑल दॅट इज रिटन इन इट. म्हजी कोरणी कसली जातली? देवाच्या. आतां आमी जेन्ना पिक्चरां पळयता, टीव्ही पळयता, जें पळयता तें आमी रिपीट करता. वय ना? कितें आयकता तें आमी रिपीट करता. धाकटी भुरगीं कशीं जेन्ना माय पाय उलयता तीं उतरां रिपीट करता. करेक्ट न्हू? घरान कसली लँग्वेज चलता तेंच भुरगें शिकता. कित्याक? तें दीस आनी रात तें आयकता. आतां घरान कसली भाशा उलयतात तो लोक, भुरगीं ती लँग्वेज शिकतात. वय ना? कित्याक? जें कितें आयकता तें आमी उलयता. सारकें? आतां जेन्ना दीस आनी रात
आमी ते उतर आमच्या तोंडार आसतलें आनी आमी चिंततेलीं दीस आनी रात आमची कोरणी कशी जातली त्या उतराच पोरमोणे आनी मागीर जेन्ना त्या उतरा पोरमोणे आमच्यो कोरण्यो आसतल्यो एंड देन यू वील मेक युअर वेज प्रॉस्परस. वी वील मेक यश मेळप, आमच्या जिवितान आमची कामां शार्ती पावप. कितले फावटी आमकां दिसतालें की देवाच्या हातीन आहा, माग जातलें काम, माग काम जातलें. पूण देवान आमकां सगलो कितें म्हणटा ते वेज, सगल्यो वाटो आमकां बरोवन दवरलेल्यो आहा, कश्यो आमी चलच्यो पळय त्यो. समजता? देवान आमकां बरोवन दवरलेलें आहा कशे भाशेन आमी उतरा पोरमोणे चलपाक. आतां उतरा पोरमोणे तर चलतलीं जाल्यार उतर शिकोंक नाका जाय. सो आतां येयली बसली गेली आनी तो तकलेन कांय वचना, कितें जातलो फायदो ना. समजता? आय एम सरप्राइज्ड अबाउट यू. You said no, God will make our ways prosperous and success first. Then when I looked at you all, then you changed. Thank you, Jesus. No, but we are all learning. Now you will not forget this, I know. Next time. Okay, that's why meditation is very, very important. नियाळ करप कसले वस्तूचेर very important. भुरग्याचे आमी एग्जाम्पल घेतलेले, जे माय पाय उलयता घरान तेंच भुरगें रिपीट करता. कित्याक तें आयकोत आहा, तें चिंतीत आहा. केन्नाय तुमी पळयलां दिसभर भुरगे जे भशेन भुरग्याचो बिहेवियर आसता, भुरगें रातचें स्वप्नान जावं एक्शन सेम करता. करता न्हू, आमी नोटीस केला. जेन्ना दिसभर भुरगे जर हॅप्पी आहा आनी आसता, न्हिदेन पासून तें भुरगें आसता. कित्याक तें चिंता घोडेक आसतलें, नियाळ जाता आसतलो मनान. कित्याक दिसाचें पळय कितें जाता न्हू तें रातचें आसता. स्मॉल बेबीज दे डू दॅट. मम्मा तुवें पळोवंक ना, दिसभर बरीं आसलीं, सांच्या चडशीं इवनिंग टायमाक बरीं आसलीं, बरीं व्हडल्यान आसलीं, न्हिदेन आसतात तीं आनी उलयताय सेम. जेन्ना आमी नियाळ करतलीं देवाच्या उतराचो दीस आनी रात, आमी जेमेन पासून तेंच उलयतलीं. स्वप्नाय आमकां तीच येतलीं देवाच्याच उतराचेर. तेका लागून दीस आनी रात. आतां कित्याक देवान बरयलें गाय दीस आनी रात? आमकां सारकीं फसयलीं देवान. इलो पासून टायम दिवंक ना दुसरें कितें चिंतूंक. मातशें तरी चिंतूंक जाय आसलेलें देवान. मातसो इल्लो तरी टायम दी फेसबूक पळोवपाक, तें मातशें पळोवंक न्हू, मातसो यूट्यूब पळोवपाक विडियोज बेश्टे, मे बी मातशे सिरीज ड्रामाज येता ते मुवीज, मातशें एक वर तरी दिवंक नाका आहलें. दिसूय बरयता रातीय बरयता, कितें म्हणटा हो, न्हिदोंक नाका काय आमी? कित्याक बरयलां काय देवान? कित्याक दिसता तुमकां? दीस आनी रात म्हणलां देवान बरोवंक ना हें? कित्याक बरयलां काय दीस? पयले लायनीक म्हणटा तो वो दीस बूक ऑफ द लॉ, समृद्धीचें पुस्तक सदांच आसोंक म्हणटा तुज्या तोंडाचेर. दुसऱ्यांनी कांय उलोवप ना काय आमकां? कित्याक म्हणटा आपल्याच उतर उलय? दुसरी लायन कितें म्हणटा? दीस आनी रात त्या उतराचेर म्हणटा तो नियाळ कर. आतां तें उलोवपाकूय आमकां सुटका ना दुसरें कितें, चिंतूंकूय आमकां सुटका ना दुसरें कितें. सारकी बांदून दवरल्या कशी आमकां. कित्याक गाय म्हणटा देव हे भाशेन? कित्याक गाय? कित्याक कशें दिसता तुमकां? चिंतलां? तुमी शिकोंक येयल्या म्हणला तुमी हिंगासर, आतां तुमी आन्सर दिवंक जाय. कशें गमतलें तुमी शिकता शिकोना? खरें म्हणचें तुमी शिकता वो ना शिकता हांव नको, पूण हांव शिकता. बिकॉज दीस आनी रात म्हाका ह्या उतराची गरज. कसले केन्ना कसले तुफान येत सांगूंक जायना. तुफानां चालूच आहा. हालेलुया. थँक्यू जीसस. तुमकां तुफान येताले हांव नको, म्हाका येता. ताका लागून हें भोव गरजेचें. सो आय एम हॅपी देवान म्हणलां समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुमच्या ओठांचेर आसूं आनी दीस आनी रात म्हज्या उतराचेर तुमी नियाळ करात. आतां हें तर नियाळ तर करा म्हणून सांगूंक नासलें, आमी करूंक वयची नासलीं आनी तुफानान मागीर आमी जाता सारकी वादळ येता तेन्ना शीस कशें नाचोंक लागले बोटीर आनी गुरुजी गुरुजी उठ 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 आमी मरता. आमी तेंच करपाची वय ना. कित्याक म्हणलां आसतलें तुमी आन्सर दिवंक ना? इसरोंक ना म्हजो क्वेश्चन. You thought I forgot the question. So that
You thought I forgot the question, no? So that. But why day and night? And why all the time? आनी मागीर कितें जातलें मागीर आमी गिल्टान वयतलीं मागीर आमी टेन्शनान वयतलीं मागीर आमी चिंततलीं कशें रिटर्न दिवया हांकां म्हाका एक केलां हांकां 4 करुया जायना आमकां हे भशेन चिंतना येता रायट कोणें आमकां कितें म्हणलें म्हण त्या टायमार आय डोंट नो हांवें मे बी शेअर केलां आसतलें हेजे पयलें म्हाजे भयण न्हू कितेंय म्हणलें कांय म्हणनासलें पयलें रिटर्न बॅक आन्सर दिनासलें घरा येतालें आनी सांगतालें तेणें हें म्हणलां तें म्हणलां हांव म्हणटालें काय तूं घे रावन येयलें तुवें तेणें एक म्हणलें तूं 4 म्हणून येवपाचें न्हू हे भशेन म्हाका जातालें यू नो आनी त्या टायमार भुरगीं आसतना तेन्ना ओके भुरगीं म्हणजे केन्ना मे बी आसत 13, 14, 15, 16 years देन हांव म्हणटालें ताका तूं उगी रावन येयलें ती आमकां जेवण दिता ना तेन्ना तुगे उगी रावलें तेणें एक म्हणलें तुवें 4 सांगपाचें म्हाका सांग म्हणटा मागीर ताका कोण पळय तें मागीर हांव दिता नेक्स्ट टायम मेवता तेन्ना आय हॅज टू गीव बॅक केन्नाय मेवनी तो मनीस जावं ती मनीस तो मनीस कोणीय जावं तो केन्ना मेवत न्हू हांव दितालें मागीर बरें हे भशेन पयलें देव आमकां येयला न्हू आमचें मन बदलूंक देवान कितें म्हणलां आमकां देवान आमकां कितें म्हणलां दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमचो जेन्ना नियाळ आसता आमी ते उतरा प्रमाणे आमचो एक मोल्ड जाता मोल्ड म्हणजे तुमी हें पळयलां सान्नां करिनात तुमी सान्नां करपाक तुमी कित्यांनी घालता व्हडल्या व्हडल्या प्लेटींनी घालता वो धाकट्या बोशांनी तो स्पेशल बोशो असतात न्हू तेज्यो वय ना सेम बोशो आमी मे बी 1 डझन 2 डझन घेवन दवरता सेम सायज जाय म्हणून कसलेय आकार घेतात तुमी काय बोशो घेतात इडलीचे घेवया एग्जाम्पल इडलीचे कितें आहा आकाराक सेम सायज रावंड रावंड म्हणजे रावंडूय न्हू हे भशेन कितें करेक्ट न्हू सो आतां इडलीची शेप तूं खंयसरूय वच सेम सायज आसतली सारकें तोच मोल्ड पूण जें आमी तितून तो बॅटर घालता पळय जें पीठ घालता पळय तें इडलीचें वाडटा तें तेका आकार आहा तें कशे भशेन आहा ग्लासान घातलें ग्लासाचो आकार आनी हेन घातलें व्हडलें तेजो आकार प्लेटीन घातलो बोशेन प्लेटीचो आकार इडलीच्या बॅटर प्लेटीन घातलें तेजो आकार येतलो वय ना जे भाशेन तूं घालता ते भाशेन तेजो आकार येता वय ना आमच्याय जिविताक देवाचें उतर एका आकारान हाडटा आमी कशीं आसूंक आदल्या जिवितान बॅक आन्सर दितालीं रागार जातालीं वायट उतरां उलयतालीं झगडटालीं जायत कितेंय जावं न्ही आमचो बिहेवियर आदलो पूण जेन्ना जेजू येता आमी आदलीं उरोना तेका लागून देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी जावन आसा नवी रचना म्हणजे नवें म्हणजे कितें तातूंत आनी पोन्नें कांय मिक्स ना इट्स न्यू नवी सृश्टी आमी नवी रचना सृश्टी म्हणटा रचना आमी नवी कोणा उद्देशी जेजू उद्देशी ओत्म्यान आमी कोणा सारकिल्लीं जाल्या जेजू भशेन जाल्या ओत्मो दिसती पडोन येता ना दिसना ओत्मो पूण सोत कितें उतरा प्रमाणे आतां ओत्म्यान आमी पुनर्जीवन जाल्या आमच्या कोरण्यांनी दिसती पडचें ना पूण जेन्ना हें उतर हांव स्विकारतां ओत्म्यान हांव पुनर्जीवन जाला भावार्थान हांव सोत मानता की ओत्म्यान हांव खरेंच पुनर्जीवन जाला कित्याक हें उतर सांगता हांव सांगता म्हणून न्हय कोण सांगता देवाचें उतर सांगता जी कोण जेजूक आपणायता सोमी दोनूय म्हूण मानून घेता आनी ताणें जे ताच्या मरणाचेर सोत मानता आनी आमी सोत मानता ताच्या बरोबर आमी मारल्या खुर्सार खिलायल्या ताच्या सांगाता पुरल्या आनी ताच्या सांगाता आमी पुनर्जीवन जाल्या जेन्ना पुनर्जीवंत जेन्ना मनीस जाता तो नव्यान जाता समजता सो पोन जो म्हाजो पोरनो सोयम आसलेलो तो आतां खंय आहा ग्रेवान आहा फोंडांत आहा आतां आमी जेजू सोवे नवी रचना जाल्या ह्या उतरांचेर म्हजो दीस आनी रात नियाळ आसचो आतां आदी हांव कसोय आसूं पूण आतां जेन्ना म्हाका नियाळ आसतलो कसलो हांव नवो जाला म्हजी नवी रचना जाल्या म्हज्या ओत्म्यान हांव नवो जाला म्हजो ओत्मो बापाचो ओत्मो एक जाला पवित्र ओत्मो म्हज्या भितर म्हज्या एक कूड जावन आसा कोणाचें मंदीर पवित्र ओत्म्याचें मंदीर वय ना सो आतां नवी खबर आमकां कितें म्हजी कूड जावन आसा पवित्र ओत्म्याचें मंदीर आनी बापाचो ओत्मो म्हजे कुडीन वस्ती करता वय ना एक टेंपल आसप म्हणजे भितर देव आसपाक जाय वय ना आतां म्हजी कूड जावन आसा तें टेंपल आनी त्या टेंपलान कोण जियेता देव जियेता देवाचो ओत्मो जियेता पवित्र ओत्मो
म्हज्या भितर जियेता. ह्यो सगल्यो ज्यो भासावण्यो आसा ह्यो उतरान बरयलेल्यो आसा. जेन्ना ह्या उतराचो हांव दीस आनी रात नियाळ करतां, हांव त्या स्वतान जियेतां. हांव त्या स्वतान जियेतां. पूण तो नियाळ तर उतराचेर ना. म्हज्यान स्वतान जियोंक जाता? जातलें? ना. आतां गोडेक म्हज्या जिवितान कसलें वायट व्यसनां आहा. लोकांक आसता व्यसनां, आसना? थोड्यांक खबरो करपाची आसता, थोड्यांक गॉसीप करपाचें आसता, थोड्यांक चाळयो लावपाची संवय आसता, आसना? थोड्यांक पियोवपाची आसतली, थोड्यांक स्मोकिंगाची आसतली, थोड्यांक मोबायल एडिक्शन आसतलें. कसले एक वायट हॅबिट्स त्यो, येस नो? कसल्यो वायट संवयो म्हणटात आमी, सारकें? आतां ह्यो संवयो बऱ्यो? ना. आतां ह्यो संवयो कसल्यो? देवाच्यो काय सैतानाच्यो? सैतानाच्यो. आमकां बऱ्याक जिवीत दिवपाच्यो काय आमकां मरणाक घालपाच्यो? मरणाक घालपाच्यो. आतां आमकां खबर आहा ह्यो संवयो आमकां मरणान घालता, कित्याक ह्यो देवा सवें येना. जेजून असलें कितें तरी केलें? राग केलो? कुन्नाटकाय केली? कुड्डेपण केलें? चाडयो केल्यो? कितें करी तो पियेतालो, सिगरेट ओडटालो, कितें तरी करी तो वायट संवयो? कांय ना जेजून करूंक, सारकें? आतां आमच्या भितर तर पळयत आत्मो जियेता, ह्यो वायट संवयो, ज्यो सैतानाच्यो वायट संवयो आसता त्यो आमच्या भितर आसोंक जाता? ना. ना न्हू? आतां केन्ना ह्यो संवयो म्हज्या जिवितांतल्यान सुट्टेल्यो? केन्ना? देवाचे उतरां, स्वताचें उतर जेन्ना हांव वाचतलो, नियाळ करतलो आनी म्हाका खात्री पळयत आत्म भितरल्यान म्हाका खात्री दितलो, तूं जावन आसा एक नवी रचना. जो तुज्या भितर जो पातकी सोयम आसलेलो तो जेजून खुर्सार खिळायला आनी तुका आतां नवो सोयम दिला. तो जावन आसा कसलो सोयम? बापाचो, नितीवनपणाचो. जेन्ना नितीवनपणाचो सोयम जेन्ना आमच्या भितर येता, ती वायट कोरणी आमच्या भितर आनीक उरतली ना. पूण ती वायट कोरणी उरपाक जायना आमच्या भितर जाल्यार म्हाका कितें सोजमणी. आतां ओके, एग्जाम्पल घेवया. ओके, आतां एक मनीस आसता आनी तो मनीस खूब गरीब आहा आनी ताका घर ना. ओके, त्या मनशाक घर ना आनी कोण तरी त्या मनशाच्या जिवितान असो मनीस येता, एक आंज बडवो कसो येता आनी तो मनीस दर खूब गिरेस्त आहा. ओके, खूब गिरेस्त आहा आनी त्या मनशाक ह्या गरीबाची काकूत येता, मसी येता. काकूत तुमी जाणा न्हू? काकूत आमी तोंडान कोत्ता काय कोरण्यांनी कोत्ता? देवान आमची काकूत तोंडान केली, कोरण्यांनी केली? देवान आमी म्हणटा न्हू, देवान आमची काकूत केली. हा, गॉड हॅज गिवन अस मसी. मसी बेश्टीत दिली काय खुर्सार खिळायलो पुताक आपणाच्या? वयवो ना. सो ताणें ती मसी फुकट दिवंक ना, आपल्या पुताच्या रोगताची बळी दिल्या, सारकें? आतां ह्या गरीबाची एग्जाम्पल घेवया. वो आतां गरीब आहा आनी वो इतलो गरीब आहा की ताका सांजेचें जेवण जेवपाक ताका पयशे ना, ताक ना. बिकेचें कितें पडत जाल्यार ताणें आपणाचें पोट भरचें. पूण आतां ताका तेजेर नदर पडटा एका गिरेस्त मनशाची आनी त्या गिरेस्त मनशाक ह्या भिकाऱ्याची काकूट येता. ओके, आतां आख्खें जिवीत ह्या भिकाऱ्यान खंय सारलें? भीक मागोन. हांगाचें ना, न्हांवप ना, कांय ना. समजता? सारको पादेशेर, कितेंच ना. रोप पयशे दिवन हांगाचें घालतलो म्हणल्यार पयशे ना. पूण आतां एक गिरेस्ताची ह्या भिकाऱ्याचेर नदर पडटा आनी हो गिरेस्त कितें करता? एक धाकटुशें ताका घर बांदता. आपले तेजो गिरेस्त मनशा कडेन प्रॉपर्टी आसतली न्हू, सो आपणाचे एका इल्लेशे प्रॉपर्टीन तो ताका धाकटुशें घर बांदता आनी येता आनी ताका ती चाई दिता आनी वस म्हणटा हें तुजें घर. समजलें? हें तुजें घर. आतां हें घर दिल्या उपरांत वो भिकारी सारको बरो खुशालकायेन धांवतलो काय चिंतूंक पडटलो? कशें म्हूण म्हाका इतली कोणाची म्हजेर दया जाली, इतली म्हणून कोणाची काकूत जाली म्हजेर की म्हाका हें घर, म्हाका हें मिन्स हाव दीस कॅन बी पॉसिबल? एका भिकाऱ्याक कोण तरी मनीस येता आनी हांवें कांयच काम करूंक ना, हांवें कितेंच त्रास काडूंक ना, हांवें कितेंच कसलें मेहनत करूंक ना आनी कशें म्हूण हो कोण तरी येता आनी आख्खें घर बांदून फिनिशींग करून विथ फर्निचर विथ एवरीथींग सगलें बांदून आपणाक रेडी दिता. हें आमकां स्विकार करपाक व्हेरी इजी ना. पूण सोत न्हू तें सोत घर दिसती पडटा. चाई म्हज्या हातीन आहा, पेपराय दिली
नांवार डॉक्युमेंट सगळे रेडी केला तेच्या नांवार. सो डॉक्युमेंट्स आहा, चाई आहा, सगळें म्हजें. पूण भितरल्यान तो कितें म्हणटा, आजुनूय स्विकार करपाक ताका मातशें हें लागता. कशें म्हूण इतलो कोण दयाल जातलो, इतलें कशें जावंक जाता. आयज कालच्या संवसारान कोणाक एक रुपया पातयोंक आमकां जायना. कितलेंय पासून आहलें आमकां पुरो जायना. जाल्यार कशें हें जालें. पूण तो कितलेंय पासून ती चिंतना चिंतोंक, पूण घर कोणाच्या नांवार आहा, त्या भिकाऱ्याच्याच. कित्याक तेणें केलें न्हू त्या गिरेस्तान. समजता तुमकां उदाहरण. सो आतां हे घरान तो भितर सरतलो, रावोंक कोमेस जातलो. पूण तो भितर वयताच तेजी एक्शन चेंज जातलें. आपूण ह्या घराचो मालीक कसो रावतलो काय त्या भिकाऱ्याचेंच तेजो बिहेवियर आसतलो. जे भाशेन तो आयचें जेवण 4 दीस चलयतालो, आहल्यार आसलें नाहल्यार नासलें. कशें जियेतलो तो सारको घराचो धनी कसो जियेतलो. पयले थोडे दीस घराच्या धनया भशेन जियेतलो. आतां आमच्या घरान आमी भिकारी कशी रावतात काय बरी स्ट्रॉंगली रावतात. सारकी कॉन्फिडन्सान आमच्या घरान वयतात. आमी कशी वयतात आमच्या घरान, आमी विथ कॉन्फिडन्स, रायट. आमचें घर बिंदास गेली, भितर चोरली, बसली सोफार, पांय बाय वयर केले, बसली. सारकें बसची ना सोफार बसतली, मेसार पांय फुडल्या बसची ना, नाल्यार पांयार पांय कशी तरी आमी बसतली, नाल्यार दोनी पांय वयर करून बसतली सोफार. बसची ना. लोकांगेर बसतात आमी. तुम्ही लोकांगेर वचून सोफाचेर पांय वयर करून बसता. पूण तुमच्या घरान तुमी बसना. मागीर तुमी लोकांगेर कित्याक बसना तर. आपल्या घरान कितें करूंक जाता. सारकें. आतां वो भिकारी जेन्ना घरान भितर सरतलो आनी सोफा आहा, सगळें सोफार बसोंक तरी वयतलो काय जमनीर बसतलो पयलो. जमनीर बसचो ना. कितें चिंततलो. आजून ताका चिंतोंक, स्विकार करपाक, मानून घेवपाक आगोड लागचें ना. लागतलें. हें उदाहरण तुमी सारकें सोजमोली. आतां आमी उतरान या. आतां उतरान या. आतां इतलीं वर्सां आमी कसलें जिवीत जियेना. पातक्याचें. वय ना. कसलो सैम आसलो भितर. पातक्याचो. कसल्यो वायट संवयो, पियोवपाच्यो, सिगरेटी ओडपाच्यो, चाळयो करपाच्यो, खबरो करपाच्यो, गसीप करपाच्यो, नांव इबाड करपाच्यो, सगलो स्वभाव आमकां आसलेलो. कोणाचो तो. सैतानाचो. हे सगलें आसलेलें. आतां जेन्ना नवी खबर आमकां मेवली की जेजू खुर्सार मरोन ताणें आमकां नवें जिवीत दिलां, आमी जाल्या नवी रोचना. सो एका टायमाक आमी आसलेली भिकारी. आयज जेजून आमकां त्या भिकाऱ्याच्या सुवातेरच्यान उठोवन आमकां उबारून काडून घातल्या त्या नव्या घरान. ती जावन आसा आमी नवी रोचना. आतां त्या रोचणेन आनी वयल्यान ताका सगळें ताच्या एकाउंटान पयशे, ताका काम बा सगळें दिलां. आतां ताणें भीक मागोंक जाय वचोन नाका. आतां तो जे पयलो कितें करी तें ताणें करूंक जाय. आतां ताका वचोन थिंगासर खंय बसतालो थिंगा बसोंक जाय तें घेवन नाका. कित्याक ह्या मनशान ताची दया केली, मसी केली, काकूत केली. ताका घर दिलें, ताका काम दिलें, ताजे बँक बॅलन्स दिलो, ताका गाडी दिली, ताका सगळें दिलें. एक्झाम्पल, ओके. इट्स नॉट अ रियल स्टोरी, आय एम गिवींग एन एक्झाम्पल. सो ताका सगळें दिलें. आतां ताका वचोन थिंगा बसोंक जाय. पूण थोडे दीस तो मातसो फाटीं फुडें जातलो. कित्याक तो काल भिकारी आसलेलो, आयज त्या घरान भितर सरलो. सो इमिडिएटली इसरतलो आपणाचें कितें जिवीत आसलें तें फाटलें ना. कित्याक ताका ती मेमरी आहा न्हू तकलेन. सदां काल आपूण हें काम करी. तो गोडेक वचून चुकोन बसत पासून आनी बसल्या उपरांत ताका चिंतीत तो म्हजें घर आहा, म्हाका काम, हांव हिंगा कित्याक बसला, चल या ऑफिसाक, जावं चल या कामार. गोडेक जावंक शकता. तेच भाशेन इतलीं वर्सां हांव पातकान जियेतालो. पातकाचे हांव सैतानाचो गुलाम आसलेलो. आयज देवान जेजून त्या खुर्सार मरोन सैतानाच्या गुलामपणांतली म्हाका सुटका दिली. आमी म्हणटा न्हू जेजू येयलो सुटका दिवंक. कसली सुटका. सैतानाच्या चोपक्यांतली सुटका. सैतानाच्या गुलामपणांतली सुटका. आयज जेजून आमकां सैतानाच्या गुलामपणांतली सुटका दिवन आमकां स्वर्गीचें राज फावो केलें. वय ना. देवान आमकां जेजू स्वर्गीचे राज फावो केलें. म्हजे कोरण्या उद्देशी म्हाका फावो आहा तें ना. कोरण्यो कसल्यो आसल्यो म्हज्यो पातकी. सो आतां कोरण्या प्रमाणे म्हाका तें फावो ना. पूण कित्याक देवान म्हजी काकूत केली, ते जेजू उद्देशी हें म्हाका फावो जालें. आतां तर म्हज्यो कोरण्यो फाटल्या जिवितान वायट व्यसनाच्यो आसलेल्यो, आयज म्हाका देवाचें उतर कितें शिकयता. हांव जावन आसा नवी रोचना. आतां ही नवी रोचना बेश्टी जावं ना. कोणेन तरी ताचें पेमेंट केला. कसलो तो पेमेंट. जेजूच्या रक्ताचो. म्हाका नवी रोचना करपाक, आमकां सगल्यांक एक एकल्याक नवी रोचना करपाक देवान फारीकपण दिलां, पेमेंट केला. आतां आमी शॉपार वचून कितें सामान हाडटा, फ्री हाडटा. तुमी कोण फ्री हाडटात काय. म्हाकाय सांगा, हांव येता ते सुवातीचेर. तुमकां कोण फ्री दिता ग्रोसरी शॉपार.
ना दी पयशे सांबाळून घे वय ना. सो म्हजी सुटका फ्री येवंक ना. पेमेंट जाला जेजूच्या रोगताचो. पेमेंट कसलो जाला जेजूच्या रोगताचो. ते फ्री येवंक ना. जेजूचे दुखीचो दूख जाली तेका. जेजूक इन्सल्ट केलो ओकमान. जेजूचो ओकमान जाला ती जावन आसा पेमेंट. जेजूचे रोगो तो जावन आसा पेमेंट. चापकांचो मार तो जावन आसा पेमेंट. समजता हे फारीकपण दिवन म्हजी सुटका घेतल्या. आतां हे सगळें जाला एक्सचेंज आनी म्हजी सुटका जाल्या. आतां म्हाज्यान वचोन परतें तें जिवीत जियोंक जाता वायट व्यसनाचें? आतां तुमी सांगा जातलें ना. आतां दर म्हाका चिंतना येता तूं पयलो पियेतालोय, तूं पयलो स्मोकींग करतालोय, आतांय तूं कर कांय जायना, तूं नवी रचना हा करपा हा. पूण आतां म्हजो नियाळ देव म्हाका येवन आडावचो ना तूं तें करिना काय म्हूण. देव फकत तुका उतर दाखयतलो. तुवें हे वायट व्यसनाच्या गुलामपणान आसचो न्हय म्हूण म्हज्या पुताचे रोगताचें फारीकपण हांवें दिलां तुका सोडोवपाक त्या व्यसनांतल्यान. आनी तुका सोडयला. पूण आतां तुजेर आहा. तूं बाबार्थान सोत मारून तूं फाटीं सरता वो तूं तें कंटिन्यू करता. हें कोणाचेर आहा थरलेलें? आमचेर. जायते पाटी आमकां लोक कितें म्हणटा रितीराक सगळें जातलें. ना ना ना. रितीराक फकत उतर परगट जातलें. त्या उतरा प्रमाणें हांवें डिसिजन घेवंक जाय. हांव त्या उतरा प्रमाणें चलों काय हांव म्हाका जाय ते भशेन चलों. जायते पाटी आमकां कितें दिसता देवान आमकां कृपा दिल्या न्हू सो आमी जाय तें करूं येता. कृपा आहा न्हू ना. ही कृपा फावो जाल्यार कशी? फारीकपण जालां जेजूचें. पेमेंट जाला तेजो जेजूचेर रोगत. तेका लागोन दीस आनी रात वो नियाळ पळय आमी म्हणटा देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ आसपाक जाय. दीस आनी रात नियाळ करूंक तर आमी चुकोत सैतान येतलो आपली मांडणी घेवन. आनी मागीर आमी कसलें जिवीत जियेतलीं? गुलामपणाचें. कसलें जिवीत जियेतलीं? गुलामपणाचें. कोणाची गुलाम जातलीं? सैतानाची. कोणाचो ताळो आमी आयकोन त्या प्रमाणें तर आमी तर जिवीत जियेता. आमी जाता त्या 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 वस्तूचे गुलाम. जर तर सैतान आमकां वायट चिंतना घेवन येता आनी म्हजें तर ध्यान मन देवाच्या उतराचेर ना. सैतान उलयता तो म्हाका कितें दिसतलें? देवाचो आवाज गायवो करया गाये भाशेन अशें चिंतना येतलीं. आनी मागीर आमी तेज्या फसवण्यांक फसतलीं. फसवण्यांक आमी फसचें न्हय. प्रश्न हांवें आजुनूय कोणें म्हाका आन्सर दिवंक ना. कित्याक आमी दीस रात नियाळ करपाचो? ताळणेन पडोंक ना जावंक. कित्याक लागोन दीस आनी रात आख्खो दिसूय भर आमी देवाचें उतर नियाळ करूंक जाय. आख्खी रातूय भर आमी देवाचो उतराचो नियाळ करूंक जाय. आतां हांव तुमकां कोणाक म्हणना रातभर बसा आनी नियाळ करात. तुमी न्हिदात नाल्यार तुमी बसशात रातभर. देवान म्हणलां म्हणशात ना रातूय भर नियाळ करा. दिसूय आनी रातूय. आतां रातूय म्हणलां म्हूण तुमी बसतलीं? तुमच्या बेडार उठोन बसोन रातभर बसोन रावशात नियाळ करूंक? जायते पाटी आमी बेडार न्हिदल्या उपरांत आमकां चिंतना येना? संवसारी चिंतना येना? दीसभर कोणें कितें म्हणलां तो उगडास येना? म्हाका न्ही रातची 4 जायसर जेम पडना मागीर. प्रेज गॉड. हालेलुया. ओके. सो आमकां दीसभर कितें जालां पळय आख्खो हिस्ट्री फ्रॉम मॉर्निंग टील इवनिंग. रातचें आमच्या बेडार गेल्या उपरांत कितें जाता? लाय डावन जाल्या उपरांत दोळे बंद आसता पूण हे तकलेन कितें चलता? कलरफूल पिक्चर्स येता. कोणें म्हणलां तेजे सारके फेस ब्लॅक एंड व्हायट येता काय सारके कलरफूल येता? दोळे बंद आसतले पूण आमच्या मनान कोणें कितें म्हणलां पळय तेणें कसल्या एक्सेंटान म्हणलां, कसल्या टोनान म्हणलां, कसलें आंगाचें घालून म्हणलां, कसलो आवाजान म्हणलां, कसल्या स्पिडीन म्हणलां. आमकां सगळे कलरफूल पिक्चर्स आनी कलरफूल आमकां वर्ड्स आमकां सारकी करेक्ट मनान येतली. येवची ना? दोळे बंद आसूंक शकता, बंद आसूंक उक्ते आसूंक, पूण कितें जालां दीसभर तें सारकें आमच्या मनान आमकां येता. येना? तेका लागून देव म्हणटा रातीचेय तुमी म्हज्या उतराचेर नियाळ कर सो दॅट आख्खो दीस कितें जालां ताजेर तुजो नियाळ आनी नाकाच. कित्याक तें तुज्या बऱ्याक न्हू. दुसरो कितें म्हणटा पळय ताजेर तर म्हजो नियाळ आसत तें म्हज्या बऱ्याक वो म्हजें नास जावपाक? नास जावपाक. हें सैतानाचें कामूच तें. आतां एवेची सुरवात कितें जाली? जेन्ना सैतान येयलो तिका नाडपाक कितें केलें तेणें? उलोवप केलें, बासाबास केली, उलोवप केलें. खरेंच देवान सांगलां खंयच्याच झाडाचें खायनाका म्हूण? ती म्हणटा ना ना
तशें सांगूंक ना. देवान सांगलां त्या झाडाचे एकाच. पळय कितलो शाणो तो, कसो येता तो. तेणें आयकोंक ना देवान कितें सांगलेलें तें? आयकलेलें. पूण तो विचारतना कसो विचारता? खंयचेच सांगलां अशें जातलें? ना कितें खातली आसली ती? देव तसो म्हणटलो आसलो तांकां? सपोज देवान तशें म्हणलेलें ती कितें खावपाची? देवान म्हणलें सगळें खायात पूण फकत त्या झाडाचें. आतां देव सांगता आसतना हेणें आयकोंक ना सैतानान? आयकलेलें. पूण विचारतना कसो विचारता तो? भितर सोदता बरे भशेन खंयचेच सांगलां खायनाका. आतां टोन कितें आसलो तें मात हांव नको आं. बरयलेलें आहा तेंच सांगता. तेंचो टोन कितें आसलो मोगान रागान ओ नॉर्मल आय डोंट नो. सो खंयचेच खायनाका पूण हें स्टेटमेंटूच रॉंग. वय ना. आतां सैतानान आयकलां म्हूण येयला न्हू तो चोरून व्हरपाक तें उतर. देवाचें उतर कितें? कमांड. देवाची आज्ञा कितें आसलेली? हुकूम कितें दिलेलो? आज्ञा सगळें खाया तें खायनाकान. वय ना. पूण तो येताना कितें विचारता? खंयचेच खायनाका म्हणलां? ही म्हणटा ना ना. आतां हिणेन देवाच्या उतराचेर नियाळ आसपाक जाय आसलेलो. वय ना. आतां दीस आनी रात तर आमचो एवेची खबर कोन्ना. आमचो तर दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर तर आमचो नियाळ आहा. आनी सैतान जेन्ना आमकां फोटी घेवन येता तेन्ना आमी फोटींक स्वत मानतली काय उतराक स्वत मानतली? उतराक. पूण उतराक स्वत मानपाचें केन्ना जातलें? दीस आनी रात नियाळ करीत जाल्यार. पूण दीस आनी रात तर नियाळ करिना जाल्यार कितें जातलें? फोटीक स्वत मानतली. कित्याक आमकां खबर आसना कितें स्वत आनी कितें फोट. करेक्ट न्हू? ना स्वत जावन आसा कितें? स्वत कितें? देवाचें उतर. वय ना. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जें कितें ना तें स्वत न्हू. पूण जेन्ना आमी दीस आनी रात देवाच्या उतराचेरूच तर आमचो नियाळ करता, कसलेय संवसाराचे कसल्यो गजाल आमच्या कानार पडो आमकां खबर आसतली हें उतरा प्रमाणे आहा काय उतराच्या अगेन्स्ट आहा. कित्याक म्हज्या भितर मनान म्हाज्या कसलो नियाळ आहा? उतराचो नियाळ आहा. करेक्ट? आतां संवसारांतली जी गजाल म्हाज्या कानार पडटा ती तर उतरा प्रमाणे तर ना जाल्यार ती जावन आसा एक फोट. आनी ती हांवें स्विकार करपाची ना. समजलें इतलें तुमकां आयच्या दिसाक? आतां आमकां आमची कामां शार्ती कोण पावयतलो? आमकां यश कोण दितलो? सो देवाच्या उतराचेर नियाळ दिसभर आसपाचो काय रातभर आसपाचो? दीस आनी रात. समृद्धीचें पुस्तक सदांच सकाळीं दनपारां रातचें आसपाचें? आनी आमच्यो कोरण्यो कश्यो जावपाच्यो? उतरा प्रमाणे काय आमकां जाय ते प्रमाणे? कितें बरयलां हिंगा? सो दॅट यू मे बी केअरफूल टू डू अकॉर्डिंग टू ऑल दॅट इज रिटन इन इट. इन वेर? इन द वर्ड. समजता? प्रेज गॉड. कितें हा प्रश्न तुमकां? ना? मागीर हांव विचारता प्रश्न येवन ना. थँक यू जीसस. थँक यू होली स्पिरीट. थँक यू जीसस. Let's all close eyes. सोनीच्या बापा तुका आर्गां आनी वाखाणे दिता. वसवेक तुवें म्हाका फावो केलोय तुज्या उतर पुरगोटूंक म्हूण तुका हांव दिनवासता. आर्गां तुका बापा जावं तुजे येवजणे प्रमाणे आमच्या जिवितान तुका जी आमचे सवे येवजण आसा, तुजी जी मांडणी आसा, तुजी जी येवजण आहा आमची सवे तीच घडोवन येवं दी. सदां काल तुज्या उतराचेर आमी थीर रावचें. सदां काल तुज्या उतराचेर आमचो नियाळ आसचो. सदां काल हें समृद्धीचें पुस्तक सदांच आमच्या ओठांचेर आसूंक दीस आनी रात. आनी हें आमी उतर आमच्या ओठांचेर दवरचें आनी दीस आनी रात तुज्या उतराचेर आमचो नियाळ आसपाक तुवें पवित्र आत्म्याची सोकोत, पवित्र आत्म्याचो आदार तुवें आमकां दिला म्हूण तुका आमी काल सान दिनवासता आनी तुका आमी आर्गां दिता. तुजी कृपा तुवें आमकां फावो केलाय म्हूण तुका दिनवासता बापा. जेजू देशी तुवें ही कृपा आमकां दिल्या, आमचेर ही कृपा तुवें वतयल्या. कित्याक आमकां फावो नासली. आमी वस्कोत आहा आमच्या कोरण्यांनी, आमी वस्कोत आहा आमच्या चिंतनांनी, म्हणून ही कृपा तुवें आमकां दिल्या. हें तुजें उतर बरे भाशेन हांगा बसोन सजमोंक, तुज्या उतरान वाडोंक, तुज्या उतरान सोडोंक, तुजे कृपेन आनी मोहिमेन तुवें आमकां भरल्या म्हूण तुका आमी दिनवासता. बापा तुका आमी आर्गां दिता जेजूच्या नांवान. आयज हो सोयीक तुवें म्हाका फावो केलाय तुजें उतर परगटूंक. आनी हो जिविताचो निमणो वेळ पासून हें तुजें उतर परगटूंक तूं सदांच हो सोयीक म्हाका फावो केलाय म्हूण तुका आर्गां आनी वाखाण दिता. कसलेंय तुफान ह्या जिवितान येवंक, कसलेंय अदृश्ट ह्या जिवितान येवंक, पूण ह्या तुफानान ह्या अदृश्टान
तूं म्हज्या सांगाता आसाय आनी तुज्या उतरांतल्यान तुजी खात्री म्हाका दिताय म्हूण तुका हांव दिनवासतां बाबा. काल सान तुका आर्गां आनी वाखाणी दिता. सदां काल तुज्या उतराचेर हांव थीर रावोंक, कसल्याय तुफानांत तुज्या उतराचेरूच थीर रावोंक आनी सदांच हें तोंड म्हजें उगडटना तुजें उतर परगटूंक सदांच तूं म्हाका ही कृपा दिता आनी सदांच तूं म्हाका तुवें सोयीक दिला सासणाच्या सासणां म्हूण तुका आर्गां आनी वाखाणी दिता. तुज्या उतरा बगर आनी ह्या संवसारान कितेंच व्हरतें ना आनी जो मोग तुवें आमच्या काळजान म्हज्या काळजान जो ओतयला म्हणटाय पळय तोत्म्या उदेशी, होच मोग कोणें आमकां दुखयला तांकांय तोच मोग दिवंक आनी कोण आमकां बरी आहा कोण दुखयला सगल्यांक हो मोग दिवपाक तुजी कृपा तुजो सांगात तूं म्हाका दिताय म्हूण तुका दिनवासतान तुका आर्गां दिता. हें मागणें करता पळय तोत्म्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी.